Honorable Speaker. Speaker sir. नाही, एक लक्षात दवरता सगळ्यांनीच कॉलिंग अटेन्शन जें आसा न्ही 20 मिनटां चलतलें. हांव 20 मिनटांचे वयर चलची ना, म्हणजे ताजो टायमींग आसा 20 मिनट्स. जो मुवर आनी ताका चड उलोवपाक मेळटलें. पूण हय ना, एक लक्षांत दवरा मातशें सगळ्यांचें. एक न्ही न्ही ते दोन तेच म्हणटा, दोन पयलें सांगता की 20 मिनटां चलोवंक शकता आमी. 2-2 मिनटां उलोवपाचें प्रत्येकान ठरोवपाचें, नाजाल्यार मायकल एकटोच आमचो 20 मिनटां उलयतलो कॉलिंग अटेन्शनाचेर. स्पीकर सर 8 जाण आहा तो opposition. Speaker sir, honourable chief मिनिस्टरान reply दिल्लो आहा. कॉलिंग अटेन्शन हें मर्डर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाला हें इतलेंतूच सोंपना, हें आख्खे गोंयांक लागता स्पीकर सर. आनी जेन्ना गोंयांक म्हणटा हांव तेन्ना motive for murder or attempt to murder or ही झगडीं जी चालूच आहा, आमी न्यूज पेपराचेर, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, सोशल मिडियाचेर आमी आयकत आहा की थेफ्ट्स, बर्गलरीज, म्हणजे टेम्पल आसूं, चॅपल आसूं, बाकीचे सगळे ह्यो वस्तू आसूं, हे गोंया भायले लोक येवन गोंयान रावता, एक 15 दीस रावता, 1 म्हयनो रावता आनी मागीर हे थेफ्ट्स चालू करता. ही थोडे ऑर्गनायज गँग्स आसता आनी थोडे स्पेशल मोटिवानूच येता हिंगा काम करतले म्हणून, आनी तांकां अशें दिसता हिंगा गोंयान भरपूर काम आहा पूण सॅलरी लिमिटेडूच आसता, तितली आसना, 15-16 हजार, 18 हजार. तांकां दिसता की गोवा म्हणजे दुबाय भशेन काम मेळतलें काय 50-60 हजार रुपया म्हयन्याक ना, आनी ते मागीर थेफ्ट करूंक चालू करता. आनी त्या खातीर स्पीकर सर हे थेफ्ट्स वाडत आसा आनी लोकांची फ्लॅटां, बोंगले, शॉपां आनी खुबश्यो वस्तू हे चोरी करून वयता. प्रिवेंटीव मेजर्स जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान बरयल्ले आहा, हे पुलीस डिपार्टमेंटान बरोवन दिला की आमी रेगुलर पेट्रोलिंग करतले म्हणून. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की आदीं बऱ्यो बायक्स आसल्यो, गोवा पुलिसा कडेन बायक्स आसल्यो फॉर पेट्रोलिंग, आतां त्यो कितल्यो उरल्या? आख्खे गोंयचे पुलीस स्टेशनाच्यो कितल्यो बायकी आनीक उरल्या पेट्रोलिंग करपाक? Or whether the constables have to use their own bikes and whether petrol is provided to them to do patrolling. Second is, Speaker sir, जेन्ना मॅकॅनिजम गोवा पुलिसा कडेन कितें आहा की जेन्ना टेनंट्स रावता, म्हणजे लोक आमचे गोंयकार टेनंटांक दोत्ता, म्हणजे गोंया भायले हे सगळे जाण येता, whether they are from Bihar, UP, Maharashtra, Karnataka or from any other state, when they come here in search of job, they work in industrial estate, hotel industry or anywhere. Mechanism Goa पुलिसा कडेन कितें आहा, whether they are coordinating with village panchayats, कित्याक फायनली कोणाचे तरी रुमान ते भाड्याक रावता, कोणूच जबाबदारी घेवंक सोदिना स्पीकर सर. आनी त्या खातीर some people who are staying here for 5 months, 6 months, 8 months, कोणाकूच खबर ना कोण तो. पुलीस वेरिफिकेशन कार्ड तेजे कडेन ना, तेजे कडेन आधार कार्ड खंयचे तरी आपले गांवचे आहा आनी कांयच ना डॉक्युमेंट. आनी अशें जेन्ना केशी जाता तेन्ना अशें कळोन येता की हो मनीस कांड करून गेलो, म्हणजे चोरी करून गेलो, मंगलसूत्र ओडून गेलो, मर्डर करून गेलो, एटेम्प्ट टू मर्डर करून गेलो, आनी पुलिसांक क्लू मेळना कित्याक तो उमके हितून भाड्याक रावल्लो खाली तेजो फोटोच मेवता सीसीटीव्हीचेर, आनी तेजें आयडेंटिफिकेशन, तेजे तो खंय रावतालो, तेजे जे कोण भाड्याक दिता, आमचे लोकल लोक जे भाड्याक दिता तेजे आयडेंटी कार्ड पासून घेयना. हो आयडेंटी कार्ड झेरॉक्स घेतलेली ते म्हणटा आपल्या कडेन घेतलेली, पूण ती आतां मेवना, फायलीन खंय तरी दवरलेली, हो घराच्या ड्रॉवरान खंय तरी दवरलेली. हेचेर मॅकॅनिजम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कितें करूंक सोदता? What is the measures is going to take to see that tenant verification is made totally compulsory for all non Goans who are working in the state of Goa? Speaker sir, बायकांचेरूय म्हाका सांगपाची गरज आहा चीफ मिनिस्टरान. Speaker sir, day night patrolling जें म्हटलां ते इन आयसोलेटेड प्लेसीस, जे जे स्पॉट्स आहा ते आयडेंटिफाय केल्या पुलीस डिपार्टमेंटान, जे भुरगे येवन रातचे बसता थोडे जाण पियोवपाक बसता, लिकर पियेता, सोरो पियेता, सिगरेटी ओडटा आनी थिंगा बाटल्यो फोडटा आनी वयता. अशें एंटी सोशल एलिमेंटाक जे पुलीस तेंचेर वॉच दवरल्या, तेंकां आपयता पुलीस स्टेशनार, स्टॉप करता, तेंकां एरेस्ट करता, प्रिवेंटीव मेजर्स कितें घेतलेले आहा तेचेरूय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, जे बीट स्टाफ आहा पुलीस स्टेशनाचेर ते सगळे पुलीस स्टेशनाक बीट स्टाफ दिल्या वो ना, आनी स्पेशली कोस्टल बेल्टाक जितले इनफ्लक्स ऑफ ट्युरिस्ट इतले येता, whether it is your constituency speaker sir, Canacona आसूं वो कलंगूट आसूं वो शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं, मांद्रे आसूं, थिंगा 40-50 हजार ट्युरिस्टूच येता आनी बीट कॉन्स्टेबल तितलेच आसता, म्हणजे तितलेच कॉन्स्टेबल आहा. थिंगा एक्स्ट्रा फोर्स दिवपाची गरज आहा, थिंगा टू व्हिलरी दिवपाची गरज आहा. थिंगा एकूच जीप आसता पुलिशी कडेन, एकूच जीप आनी उरलेले 100 व्हेकल, म्हणजे 100 दामले जाल्यार ते येता, ते हायवेय सांबाळता, ते मेन मेजर डिस्ट्रिक्ट रोडूय पळयता आनी भितरले लेनी पळयता. सो 2 गाडयो पावना स्पीकर सर. त्या खातीर हांव म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की हेचेर स्टडी करपाची गरज आहा आनी how you can control the crime, how you can see that all these people do not take us for granted. म्हणजे हे भायले लोक जे येवन थोडे जाण कितें चिंता की आमी हिंगा कितेंय कांड करून वयतले, म्हणजे कितेंय झगडी करून वयतले, कितेंय मारामारी करून वयतले, कितेंय दादागिरी करून वयतले. आतां हे दिसांनी एक ट्रेंड चालू आहा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता हांव की कोण कोण येता हिंगा जमणी घेता आनी जमनीचे जर मातसो डिस्प्यूट आसत जाल्यार थिंगासर हाडून भायले बाउन्सर हाडून उबे करता, भायले बाउन्सर, गोंयचे पासून न्हू. हे भायले बाउन्सर जे ते एम्प्लॉय करता तेंचे वेरिफिकेशन कांय ना, कार्ड ना, कांय ना, कांय ना. हे सगळी वस्तू हे होम डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता एक एक चवकशी करपाची गरज आहा. They have to see that all these things are taken care. Speaker sir, hey important आयज कॉलिंग एटेन्शन आहा. मर्डर जाल्लो आहा आनी कोणाकूच क्लू कांयच ना की हो मनीस खंय रावतालो, कसो रावतालो, कितें जाल्लें, म्हणजे what was the motive behind the murder, whether it was a family dispute or whether it was a robbery, theft, म्हणजे हे ही सगळी चवकशी करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एकूच लास्ट सोंपयता हांव. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हटलां की सिनियर सिटीजन्स जेन्ना खूब फावटी फोन करता आनी ताबडतोब थिंगासर जेन्ना ती म्हणटा आमकां we require your help, pink force एक आहाच, पूण तेजे उपरांत म्हटलां tenant verification is being intensified sir, also drives are conducted to identify senior citizen. Senior citizen अशे विलेजींनी वाड्यांनी खूब आहा आनी तांकां केन्नाय हेल्प लागता कित्याक तेंची भुरगीं भायर आसता कामाक or they gone in other state to work आनी तांकां हेल्प मागपाक तेन्ना पुलीस त्या स्पॉटाचेर तेंचे घरा लागीं कशें पावता कित्याक तेंचे कडेन एकूच व्हेकल आहा आनी जे टू व्हिलरी जे आदी दिल्ल्यो ते ऑलरेडी स्क्रॅप जाल्ल्यो आहा, थोड्यो आहा, अशें न्हू की ना न्हू, थोड्यो आहा, पूण खंयचे पुलीस स्टेशना कडेन कितल्यो आहा तें सांगपाची गरज आहा. Thank you speaker sir. एक एक मिनिट घे तूं प्रत्येकान. आर्नल्ड स्वारीस जो कांदोली मेला मर्डर जाल्या तो आमचो रिलेटीव सर, आनी म्हाज्या डॅडीच्या भावाच्या बायलेचो भाव, so close, so he is my uncle you know. आनी ते तो इतलीं वर्सां कॅनडा काम करतालो आनी आपले रिटायरमेंट ओल्ड एज हांगा गोंया येवन he thought he will spend his good old days in Goa and he was staying in a joint family. आतां ताका कोण येयलो, नोये काडले, नोयांतल्यान देंवलो आनी तेजी मदले रातचे at around 2:30 when it was raining heavily तेजी मर्डर जाली. तो एकटोच रावतालो, but it is a joint family. CM मातशें आयकोन घेवचें, where it is there is a common wall आनी 2 घरां पयस CCTV आहा आनी ते CCTV audio आहा, ऑडियो विथ ऑडियो, आनी त्या ऑडियोचेर आवाज येता, मारलो रे, मारता रे, मारता रे, you understand. सो आनी तेका बावड्याक 5 मिनटां हुंय तो ऑडियो 2 घरां पयस आवाज येयलो. I don't know where and he must, how he must have died alone, where it is they are also staying in a joint. All this proper and you know thorough inquiry has to be done. हांव मनीस आतां एकटो रावपाक घरान भियेतलो एनीबडी. आं, ती गोडे एक ती बायल आनी आपल्या एकट्या चेड्याक बसून घेवन रावता. Somebody just comes and kills you and he was found half nude. It's a murder, Speaker sir, where we have to take these things very, very seriously. And तो सापडला हुंय कर्नाटका सापडला, and they are going to bring him back, and thorough inquiry has to be done. This cannot be done. Yes. Whether he is my relative or anybody's relative, a person who is staying alone, and I don't know, somebody comes, नोये open करता आनी तुका देंवोन तुका मदले रातचो मारता. It's a terrible sight. It is really no, cannot be you know, ignored and looked. I mean, you have to take a serious note of this, and this cannot happen in a small, tiny, beautiful and state of Goa. Honorable CM has to look into it. Every senior citizen who is staying alone, every lady who is staying alone with a baby, I mean, this cannot be done. This just has to be looked properly and interrogated properly, sir. Yes. Sir Alex Lawrence. एक एक मिनटान सोंपयात. एकच मिनट, दोन पॉयंट व्हॅलिड करता. स्पीकर सर, इन्व्हेस्टिगेशन म्हणटे has various angles. Could be different angles. Could be that man could have been coming to see him. Could be so many things. Could be property dispute. Motive जाले बगर तें सोदूंक मेळना. सो हुंयचें जाल्यार लिंक मेळ्ळो आसतो तेका आनी तो आयडेंटिफाय जालो आसतलो. There are new gadgets that are come. Cyber क्रायमान every offence जाता ती वेबसायटीचे घालून एवरी डे पब्लीक इन्फॉर्मेशन धाडपा. एवरी क्रायम जाता, the modus operandi should be put on the Facebook for people to read. Every village should have one awareness officer to tell the people that this is going on. ग्रुपांचे घालपा जाय every crime. For example, new gadgets येयले, how to identify scene of ऑफेन्सीसाचे कितको motive identify करपाचो. I would request the Chief Minister to look into these options. There are dumping machines, there are so many things. There are together the mobiles. The criminals are going one step ahead. So this is very important. And second, I was looking at her, Aaj Tage Sohiri. She is saying that it is her relative. So we have reached a level where MLA relatives have been, are on the radar. So I would request the Chief Minister, it's a common man that is more important. So once a common man needs justice, ते बारीक मनशां जो तरी सामान्य मनशाक जस्टीस मेळना. आनी आमगे गोंय पळय आहा is so small, दवरपाकूय सोंपें. कांय म्हाका क्रिमिनल रोकडो मेळ्ळो कित्याक आमगे area, the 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 operation, the the total area of operation or other the place of operation is small, रोखडे मेळटे. बट हेका स्ट्रेंथन करून आमगेली जी स्टेट आहा एज अ पिसफूल स्टेट ती वचोंक शकता म्हूण. आनी investigation, let there be more gadgets for identifying criminals, stopping crimes also. जे कोण एकले एकले जाता citizen, they police has one small thing, one police has got one, they conduct one activity where they identify people who are staying alone. There are people who are having. I would request the Chief Minister to put these things into motion. काल आमगे एक डेकॉयटी जाल्या, घरान भितर सरले, चोर भितर सरला, जोने लूट केला, जोने लूट केला, भितर गेला, बेडरुमा गेला. When they are sleeping, Chief Minister, they are sleeping, when they are sleeping inside. Curtorim आमगे गांवांत म्हणला, हांव फातोड्डा रावना, हांव कुडतोरी रावता आनी पणजेय रावना. Speaker sir, they open the window, they came from one window, went into the bedroom. From the bedroom, when they are, both of them are sleeping, husband and wife, they opened the drawer, they have opened the cupboard. कबर्डांतल्यान gold भायर काडला, बॅग भायर काडलें आनी पर्स भायर काडला, मेजार वयर इयरींग वयला, सगळें वयला आनी तो थिंग भायल्यान गेला एक जोनला कडेन. लिसन स्पीकर सर, जोनलाको गेला, सगळें काडलां, बॅग थिंग दवरलें आनी दुसरें जोनल्या दुसरे सायडीन भायर मारला, भायर सरून गेला. म्हणजे we don't know whether this fellow is known there, but criminals आहाय, gold criminals आहाय, statue criminals आहाय. There are different time, the police knows it better. I would request the Chief Minister to put some mechanism in place. जाय जाल्यार आनी मनीस घे आनी राती नाकाबंदी पडे आहा, रातीची कॅमरा हुंय तरी हुंय तरी एक. One second speaker sir, एक हुंयचे दोन पॉयंटाचेर, एक्झीट पॉयंटाचेर इन एवरी विलेज एक कॅमेरा घालून आयडेंटिफाय कोण भायर सोदता भितर सोदता from 2 to 4. The modus are operative between 2 to 4. Thank you. Vijay Sardesai. स्पीकर सर, हे प्लॅन्ड मर्डर म्हणून जे जातात आनी चड करून in the case of this Arnold Joseph Soares एक रेफरन्स मेळटा की there is an ongoing property issue म्हणून. स्पीकर सर, हे प्लॅन्ड मर्डर म्हणटा is a natural progression of the criminal atmosphere in the state. Land grab जाल्ले आहात, एक एक वॉर्डूच लँड ग्रॅब जाल्लो आहा. स्पीकर सर, गेले खेपे एसेंब्लीन कलंगूटूच अशी एक केस, एक फामाद फ्रेंच एक्ट्रेस मेरियन बोर्गो म्हणून, तिची केस हांवें चीफ मिनिस्टराचे नजरेक हाडिल्ली. जी बूर्द आयडेंटिटी म्हणून एक पिक्चर आशिल्लो, त्या पिक्चरांतली हिरोईन ती फ्रेंच एक्ट्रेस, तिका बाउन्सरांनी आपले प्रॉपर्टीन भितर घालून दवरली आनी पुलिसेचो रिस्पॉन्स आशिल्लो I we don't know because it is a civil matter म्हणून. स्पीकर सर, हे बाउन्सर म्हणटा तेंचें प्रकरण जें आयलां हें आमी डिसायड करचें पडटलें. बाउन्सर म्हणल्यार कितें तें आतां म्हळ्यार एक बॉडी बिल्डर जावप, ओ गुंड बरो सफारी घालप आनी बरोबर रावप जाता, तो बाउन्सर तो लिगलायज जालो, लेजिटिमायज जाली तेजी एक्टिविटी, हें पळोवचें पडटलें स्पीकर सर. अशीच हे मॅटरान, हे फ्रेंच एक्ट्रेसीच्या मॅटरान हांवें मुखेलमंत्र्याक गेले खेपे सांगिल्लें की जो जी बायल इनवॉल्ड आहा हातूंत, ते बायलेन हे हांगाचे लोकल गुंडांक इनवॉल्व केल्ले आनी तिणें तेजी प्रॉपर्टी हडप केल्ली. ती ते बाय ती बायल एक फॅमिलीचे बापाय बरोबर फ्रेंडली आसली आनी ती तो जून 2021 मेलो कोवीड जावन. ही आतां नेपाली बायल जी बायल म्हणटा ती तेजी भुरगीं आहा, 42 वर्सां कमी आशिल्ल्या मनशा कडेन लग्न जाली. क्लियर इंटेंट आहा की प्रॉपर्टी सगळ्यो एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी हडप करप आनी थर्ड पार्टी रायट्स क्रिएट करप, प्रॉपर्टी एन्जॉय करप आनी ह्यो प्रॉपर्टी केन्ना केन्ना विकपूय बी. स्पीकर सर, तांची फॅमिलीक भितर ती अलाव करना हें हांवें एक वर्स जालें हें मुखेलमंत्र्याच्या हांवें नजरेक हाडिल्लें. तिजोय तिका इंडियन पासपोर्ट ना आनी नेपालाकूय तिका रिकॉर्ड आहा. सो अशें जेन्ना जाता स्पीकर सर, म्हाका दिसता क्रिमिनल एम्बोल्डन जाता. कित्याक एक फिगर आहा speaker sir, statistics 2020 till date average detection rate आहा 62.92%, पूण एवरेज कन्विक्शन रेट आहा फक्त 6.18%. म्हणल्यार कितें, 3 2 केसीस ज्यो रिपोर्ट जाता त्यो डिटेक्ट जातात आनी कन्विक्शन 100 फक्त 6 केसी कन्विक्ट जातात. स्पीकर सर, हातून क्रिमिनलाक हें येता, फोर्स येता, तो म्हणटा आपूण केलें आपल्याक पचतलेंच, कांयच जावंक शकना म्हणून. स्पीकर सर, अश्यो खूब केसीस अनडिटेक्टेड उरतात आनी ताजे खातीर हांव मागता की हें आतां व्हिडियो सर्वेलन्स म्हणून आहा. आतां खंय आमी एक्सिडंट जालो, हीट एंड रन केस, पयर एकले मनशाक फोंडेच्या मनशाक एकल्याक मारलो, ताका पयलीं हीट एंड रन म्हूण डिक्लेर केलो, मागीर ताचेर पळयलें की ही इंजरीज आहा to the neck and abdomen, मागीर अशें म्हणलें की तो हें जालो म्हणून ट्रकान ताका उडयलो म्हणून आनी ताका कोण नाशिल्लो, बेवारशी म्हणटा तो गोंयकार न्ही, हाजे अर्थ ताका it doesn't mean he is deserving to die. Speaker sir, death should be investigated आनी म्हाका दिसता हाजे खातीर खूब जे लोक मेल्यात तांचें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. Video surveillance is a must. हे जे कॅमेरा म्हणून हाडिल्ले आनी व्हडले धुमधामीन इनॉग्रेट केल्ले ते सगळे स्टेट वायड जावंक जाय. ते तो PPP project, ते सरकाराचे पयशे वचना तातूंत. ते म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान on the floor of the house assurance दिवपाक जाय आनी पोलिसींग जावपा खातीर सस्पिशियस इंडिविज्युअल आहा तांकां ट्रॅक करूंक जाय. आज रेजिनाल्डान सांगलें ते भशेन इतले भर पावसान जर चोरी जावंक शकता घरान भितर येवन जाल्यार I don't know खंय पावले ते पसून. एक गांवान कुर्तरे असले गांवान जर जाता आनी कलंगूट, कांदोली बिंदोली हे area these are all taken over. हातूंत आनी कांय lawlessness is reached its height आनी हे सगळे बाउन्सर करतात. हे बाउन्सर म्हणून म्हाका 3 एश्युरन्सां जाय in the case of this Nepali. Second, तुमी हे जे CCTV म्हणटा ते कितें जाता आनी तिसरें म्हणटा ते तुमी हे बाउन्सर म्हणटा तांकां खंयचे कॅटेगरीन घालतात आनी तांकां what are the rules that govern them. नाजाल्यार वगीच तुवें बरी सफारी घाली आनी बाउन्सर जालो. हांगा मंत्री पसून बाउन्सर घेवन भोंवतात स्पीकर सर, हांव जाणा कितलेच मंत्री बाउन्सर घेवन भोंवतात. हें बाउन्सर म्हणटी हें कितें हें प्रकरण तें कळपाक जाय म्हाका आनी I want chief minister to come with a clear assurance. Thank you sir. Carlos Ferreira. Speaker, it's a very sad thing to hear about a senior citizen being killed, and my deepest condolences to the family and to the Lobos. Honorable Chief Minister Anmulla, the tenant verification is being intensified, so also drives are conducted to identify senior citizens who are residing alone in the house. First part of it is tenant verification. I'm Podoille, there was a drive of the Kolwale police station, Mapsa police station doing the drives. Let me be frank with you. Drive start जाल्ले तेन्ना I began wondering myself how are the drives being conducted, because normally a tenant verification was being done under an order under section 144 of the CRPC. Without that order, there cannot be such verification, and such order can be issued only 6 months at a time. They renew करूंक पडटा. If it's not there, the entire exercise becomes illegal. You had brought a bill, the Honorable Chief Minister brought a bill for tenant verification. I just verified it, the select committee darle and it lapsed. But I would request, bring one so that you can have a verification, not only of guests, guest house and yeतात, but even people who may reside, let us say in my own house, we don't know who can be a criminal or who may indulge in criminal activities. थोडे पाटी हांव मडगांव रावता तेन्ना हांवें चोयलें, रेल्वे स्टेशनान लायनीन लोक येताले, and I don't know where they were going. From Pajifond I could see them going that side. So passing BPS club. So if we have this type of people and nobody knows who they are, आयज येयले आनी फाल्यां गेले, commit a crime and disappear, I think we need to strengthen this by a legislation. So you don't have to repeat 144 orders, chukle, then they all get free and your action becomes illegal. That is one part of it. Second is senior citizens, verification of senior citizens. I feel, personally I feel this can be very dangerous, because if somebody in the police station has a data of this and it leaks, somebody else gets hold of it. You never know, sometimes unscrupulous people in the police force, things have happened before. They may also devise a plan, thanks Sorpak, or when they go out, how to rob it. It has happened. I can cite you the cases where it has happened. So therefore, you will have to have a foolproof system how senior citizens can be protected. I agree it requires to be, but not identify and keep a list with them. Third is, one suggestion of mine, every these panchayats, a compulsory CCTV camera on main roads. If you can sanction this and make this available for panchayats, त्यांको funds ना पैसे घालपा. Maybe the rich panchayats like Michael Lobos in Kandoli, Kalangut and Arpor, the coastal belt, may be able to get it by CSR or whatever. But our panchayats don't have those funds. So if you can make that available, I think this will be sufficient. Obliged. Yes. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, पयलू म्हणजे सुवारीस फॅमिलीक आमचें कंडोलन्स सगळ्यांचें. आनी तुमी पळयलां आसतलें गोंयांत आतां सद्याक खुबशे क्रिमिनल एक्टिविटीज चालूच आसा, जावं ते रेप, जावं ते मर्डर, जावं ते चोरयो, ह्यो चालूच आसा. आमच्याय मतदारसंघांनी चोरयो जाल्ल्या खूब चालू आसा. आनी हेजें कारण कितें, आतां हितून टेनंट वेरिफिकेशन हो मेन मुद्दो आमी म्हणूंक शकता की चडशे जे क्रायम करता हे सीएमाचे पासून स्टेटमेंट आसा, हे भायले येवन गोंयांत क्रायम्स करता आनी क्रिमिनल एक्टिविटीज आयज सदां वाडत चल्लेल्यो आसा. आतां टेनंट वेरिफिकेशन आतां कशें जाता, नॉर्मल आमी पळयता पुलिसांनी अप्लाय करचें पडटा, पंचायत वयता, पंचायत वयता, तांकां हें करता. आनी एक एकदां कितें जाता, पंचायतीक बसून टेनंट वेरिफिकेशन करपाक दिना, अशी दादागिरी करता थोडे जाण. सो हें जावपाक जायना. तशेंच जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर वयता, आतां वेरिफिकेशन करा आनी मागीर येया अशें जायना. आतां तेंची डिटेल काडपाक जाय. आतां तो समज कर्नाटकाचो आसा, तो महाराष्ट्राचो आसा, तो युपीचो आसा, तो बिहारचो आसा, तेंची थंयच्यान इन्फॉर्मेशन घेवपाक जाय पुलिसांनी. हांगा इन्फॉर्मेशन घेयना, हांगा रिपोर्ट धाडटा, रिपोर्ट मागीर येवपाक जाय परत, तो रिपोर्ट येयला काय ना तेजी क्लियरिटी कांयच ना. आमी म्हणटा तें वेरिफिकेशन केल्लें आसा, बट तशें जायना स्पीकर सर. आनी हें खूब गरजेचें आसा आनी ह्या टायमार तर खूब गरजेचें आसा. आतां समज तें जायना नाल्यार फुडें आनी खूब डिफिकल्टी जातली आनी खूब क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडत चलतल्यो. स्पीकर सर, आतां आमचो दोतोरान सांगलें की हांगा कितले लॉ येवपाक जाय, लॉ इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. हांव एक सांगपाक सोदता, ऑलरेडी हेजेर रुल्स आसा, ऑलरेडी हेजेर लॉ आसा. The Goa Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment and Condition of Service Rules 1982 हें ऑलरेडी इम्प्लिमेंटेड आसा, हें ऑलरेडी रूल आसा, पण हेजें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा तो सरकार करिना. आतां कित्याक करिना हें डिपार्टमेंटान आन्सर करपाक जाय. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट जो आसा तेंच्या अंडर आसा आनी इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट, सो हो ऑलरेडी गॅजेट आसा. हेजेर अशें सांगलेलें आसा स्पीकर सर की एप्लिकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन, आतां रजिस्टर जावपाक जाय. कोण आतां समज कोणी धंदो करता, समज ताका लेबर सप्लाय करता, तेंच्यान रजिस्टर जावपाक जाय आनी तें रजिस्ट्रेशन तितून प्रत्येक जो लेबर येता त्या लेबरान तेंचे कडेन रजिस्टर करपाक जाय आनी पर्टिक्युलर दिवपाक जाय, पुलीस स्टेशनार सबमीट करपाक जाय. तितून रजिस्ट्रेशन ऑफिसर आसा स्पीकर सर, आनी तो रजिस्ट्रेशन ऑफिसर हो लायबल जाता की तांकां दिवपाचें काय ना, तेंची क्रिमिनल एक्टिविटी आसा काय ना, त्या स्टेटीची आसा काय ना. मात हें आयज सद्याक स्पीकर सर म्हाका खंयच दिसना हें जाता अशें. तांकां मागीर सर्टिफिकेट इश्यू जाता, as per this rule certificate issue जाता आनी ती सर्टिफिकेटी प्रमाणे लायसन दिता आनी लायसन दिल्या नंतर खंय ना खंय हे एम्प्लॉयमेंट जे कोण कामाक आसा, कामगार आसा, तेंची लिस्ट जाता आनी ती लिस्ट ती सरकारा कडेन आसता, ती डिपार्टमेंटा कडेन आसता आनी ताका फी बसून आसा. थंय फॉर्म 2 आसा एप्लिकेशन फिलअप करपाक फॉर्म, 3 आसा रजिस्ट्रेशन करपाक. सो हें सगळें जें आसून बसून इश्युअन्स ऑफ लायसन आसून बसून पर्टिक्युलर फॉर मायग्रंट वर्कमॅन आसून बसून सरकार हें करिना आनी हेकाच लागून आयज क्रिमिनल एक्टिविटीज गोंयांत वाडत चल्लेल्यो आसा आनी ह्यो आनीक वाडटल्यो. समज सरकारान दुर्लक्ष केलें आनी सीएमाक हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता, सीएमान खंय ना खंय हेजेर खोलायेन चिंतपाक जाय आनी हें इम्प्लिमेंटेशन जाता तितले बेगीन करून घेवपाक जाय, खंयचोय डिपार्टमेंट आसूं तो, आनी हें चालीक लावपाक जाय. Thank you. Order. I think this calling attention is specific to the murder at Kandoli. This is becoming a general discussion. So why don't you request our colleagues to restrict only to that? Because the demands are coming on home, they can raise all these issues then. So, this is coinciding. Because त्या विशयाशी संबंधित रावा तुम्ही. No, Speaker, I'll just point out demand one thing. Just one small thing. Fear and anxiety in the people, in the minds of the people of Kandoli, due to the increasing number of murders taking place in the late nights and wee hours of the mornings. Full stop, asa. But it is Honorable member, Kandoli. Honorable member, murder case. Honorable member, there is a demand on home. We can raise. Raise it up that time. Yes. Speaker sir, I stand by to speak towards the calling attention raised by our colleague Shri Michael Lobo. Speaker sir, डिमांडा उलयतलेच आमी, but Speaker sir, हे परत परत सेम गोश्ट्यो when it comes to the home department, when it comes to law and order, and then finally we have to speak and give suggestions which everybody knows. And everybody's suggestions, one important thing is CCTV cameras can solve the problems. So आयच्या दिसाचे बाणालेचे सांगत तुका वाडेर आनी हिंगा सीसीटीव्ही कॅमेरा चलनाय, जायते कोणी कॅमेरा चलनाय, which means tonight there is a threat of a murder happening, and who is responsible? That particular department. हे सगळे गोंयभर आहा स्पीकर सर. सो आमचे वस्तू म्हाका मर्डर अवॉइड करतलो जाल्यार कॅमेराज चलनाय ते चालू करपाचे जाय. Speaker sir, point of order. तो आत्तां कितें म्हणपाक खबर आहा, सीसीटीव्ही कॅमेरा चलना आनी सगळे मर्डर जाता ताका जबाबदार म्हणालो होम डिपार्टमेंट. हें कितें ना, हांवें होम डिपार्टमेंट म्हणना, हांवें म्हणलें जोरी तरी आयज खंयचो मर्डर जाता तो कॅमेरा जोरी तरी आज बंद पडलो जाल्यार ते department is becoming the root cause for ensuring. Camera बंद पडला तर कॅमेरा घालता ते डिपार्टमेंट जबाबदार मर्डरा ना ना, तेज मेंटेनन्स आसता न्ही. It is one of the root cause. कित्याक कॅमेरा म्हणजे कितें एक भंय दिसता कॅमेरा चलता म्हूण. सो प्लीज अंडरस्टँड. पयलीं कॅमेरा आसले, हेज्या पयलीं कॅमेरा आसले, कॅमेरा आसल्यार 10 वर्सां जालीं आतां, आनी आम 10 वर्सां जालीं मर्डर जायत आहा. Every time we are talking the same same sir. Speaker sir, तूं रॉंग हितूर घेता. ना ना, हांव रॉंग हितूर घेना, ओनली सांगूंक सोदता आम उलयता आहा, आम उलयता आहा, बट बेजिक्स जे आमगे वस्त आहाय आज जोरी तरी ते कांदोली कांदोली जाग्यार जर तरी भायल्यान कॅमेरा घालपा आशिल्ले, घोडे तो चोर या कोण मारपा आयिल्लो तो चोयन येना आशिल्लो. It could have been avoided if we would have had our mitigating processes in place. इतलें सांगपा सोदता. आनी आनी कांय ना, camera is a very common thing, घालचे आनी घाल्ले आहाय ते चलयचे, इतलेंच. Nilesh Cabral. Speaker sir, I rise to discuss the calling attention moved by my colleague, Shri Michael Lobo. And he has mentioned that people of Kandoli, due to increasing number of murders taking place at late nights and wee hours. Speaker sir, if we see the tourism belt, especially Kandoli and that area, has a lot of this type of issues. Reasons may be because there are influx of people. Goans themselves don't want to work in the hotels which are there, some of the posts. And there are influx of people who are coming from outside. And what exactly Michael was trying to bring to attention is to see that this incidence is on Goenkar, local Goenkar. I think this particular gentleman, he's not there with us, we should not speak about him, but he has come from Canada and he had actually is an OCI holder, overseas citizen of India. And his ancestral house, he has come to protect, that's what the feeling is. And there must be some sort of a family link or whatever we are not knowing. But एक गोष्ट लक्षात आता स्पीकर सर की हे जे हे जे आज जो मर्डराची जाल्ले आसा अशे त्या बेल्टाक खूब जाता. आनी मायकलाचे जे पंचायत आतां सांगताले की ते CCTV camera घातलेले आहा, चलता चलता ते लिंक पोलीस स्टेशनात दिवपाक जाय, so that they can monitor all, even if the 5 star all hotels, all which are put outside. I think some sort of mechanism where they can be linked to the, because they maintain their cameras. Government cannot maintain. Everybody is asking. That way, MP Development Fundache under camera खूब घातले, पण ते आज maintain जायना. So somewhere down the line, these people's cameras can be linked to the police department where some sort of a thing can be done. So I will request Honorable CM to only look into this angle where not only in Kandoli, all over Goa, and especially terrain verification जे आसा should be seriously viewed into so that these incidents are not reported in other states of Goa, parts of Goa. Thank you, Speaker. Yes. Shri Rudra Fernandes. Speaker sir, Michael लोबन बऱ्यांतले बरें कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें आहा. आमचो गोंयकार आर्नल्ड सुवारीस तेजी मर्डर जाल्लेली, मर्डर जाले आनी ह्यो मर्डरी कश्यो अवॉयड करपाच्यो तेजेर मातशें सगल्यान उलयलेलें आहा. एक नायट विजन कॅमेरा एवरी जंक्शनाचेर चडान चड इम्पॉर्टंट, आनी तशेंच सेन्सिटीव एरियान आमचो CME बऱ्यांतले बरे स्टेप्स घेतलेले आहा. फाटल्या दिसांनी सगल्या आख्या गोंयच्या लोकांनी पळयलेलें आहा. आमच्या DIGक पासून तेणें ट्रान्सफर मारलेलो आहा, मातशें कितें रॉंग केलां म्हणून. आनीक GP आनीक तशेंच आमचो हे प्रॉब्लम एवॉयड करपाक लेबर जे गोंयान येता ऑलमोस्ट मोर दॅन 5 lakh 6 lakh सुमार लेबर येता गोंयान, आनी पावसान ते मागीर आपल्या गांवान पत्ते वयता. जेन्ना ते येता ह्या लेबरांची कार्डां वीथ फिंगरप्रिंट करपाची गरज आहा, आनीक तेंचे फिंगरप्रिंट तेंच्या आधार कार्डाचेर टॅली जावंक जाय, नाल्यार बोगस आधार कार्ड हाडून अशें आमच्या गोंयान अशें लोकांक आमच्या नाडटा. आनी अवेरनेस करूंक जाय आख्ख्या गोंयच्या लोकांक, आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक, माय पायक की एवरी तुमी जेन्ना गांवान जावं आपल्या घरान तांकां कामाक हाडटा तेन्ना तेंचें कार्ड पळयल्या बगर तांकां कामाक घेवंक उपकारना. कित्याक हे लेबर कितें करता, जेन्ना ते कामाक येता इलेक्ट्रिशियन येता, लेबर कशें येता आनी घराची सर्वे काडटा, पळयता घरान कितले लोक रावता कितले लोक रावना, रातची सर्वे काडटा आनी वयता आनी रातच्यो मागीर असल्यो चोरयो करूंक येता आनी असल्यो मर्डरी बा जाता. हें कशे भाशेन एवॉयड करपाक हें चडान चड इम्पॉर्टंट. तशेंच पुलीस पेट्रोलिंगूय चालू आसूंक जाय, आनी रेंटाक पासून दवरतना तांकां ही कार्डां पळयल्या बगर तांकां धरपाचें ना. ताका लागून गोवोरमेंटान जाता तितले स्ट्रीक घेवंक जाय, धरूंक जाय. आनीक हांव वालो दिता आमच्या CMाक, तोय हेतून चड इंट्रस्ट घालता म्हणून. श्री उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, ह्या कॉलिंग अटेन्शनाक एक दोन गोश्टी हांव नदरे मुखार हाडपाक सोदता की आमी पळयताले की ल्हानपणी नायट पेट्रोलिंग बी जातालें, आनी केन्ना केन्ना आमी ल्हान आसतना पिक्चराक बी गेले की रातचे पुलीस आडयताले आनी तांकां तिकेट दाखयतकूच ती सोडटाले. अशें नायट पेट्रोलिंग बी जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे नाकाबंदी जाताली, नाकाबंदी बी रातची जावपाक जाय, कारण खुबशे आतां भायले लोक गोंयांत रावपाक लागल्या आनी ते टेनंट वेरिफिकेशन सुद्दां खूब गरजेचें आहा. कारण कोण खंयच्या आतां चडशे लोक कितें करता, आमच्या सावथाक बी रूम काडून भाड्याक दिता आनी तितून कोण रावता तोच खबर आसना. जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट जाता तेन्ना कळटा की तो गोरोसो आसलेलो, लांबचो आसलेलो, पूण कोणा कडेन कांय तेंचे हें आसना, डॉक्युमेंट आसना. त्या खातीर पुलिसेक सुद्दां प्रत्येक घराचे जे भाडेकरू दवरल्या तेंचे टेनंट वेरिफिकेशन जावपाची गरज आसा. येस. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. आत्ताचे कॉलिंग अटेन्शन म्हजे ऑनरेबल कलीग मायकल लोबन जे रेज केला, हांवूय त्याच मताचो आसा. आतां जशें उल्हासान सांगलां, पुलीस पेट्रोलिंग is must, हें जावपाक जाय. आनी तें जर मेनटेन करतलो जाल्यार एक पुलिसेक डायरी मेनटेन करची पडटा. खूब फावटी कितें जाता, इन्सिडंट जाता, फुडले 15 दीस पुलीस भोंवता आनी ताच्या नंतर ते पुलीस पेट्रोलिंग जाता काय ना हो मातसो डावट लागता. त्या खातीर तांच्यांनी डायरी मेन. आनी सेकंडली तांच्यांनी एक प्रिवेंटीव मेजर दिला कितें की पुलिशेन सांगलां सिनियर सिटीजन वचून तांकां मेळपाचें, तांचे ग्रिवेन्सीस एड्रेस करपाचे. म्हाका दिसता हें जें आसा पुलीस पेट्रोलिंग खूब कडेन जाता, नाय म्हणना हांव, पूण तें सिरियसली जावपा जाय. एक सिनियर सिटीजनांक मेळपाचें, तांचे ग्रिवेन्सीस एड्रेस करपाचें, हें म्हाका दिसता व्हडलें जायना. हाचो सगळो न्ही सर्वे घेवचो पडटलो प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचो, तांच्या कन्सर्न डिवायस पीन घेवचो पडटलो किंवा एस पीन, बाबा तुमी कितल्या सिनियर सिटीजनांक मेळ्ळात, ते खंय आयसोलेटेड प्लेसीस आसा, हो एक बूक मेनटेन करपाची गरज आसा. Thank you. Shrimati Jennifer Monserrate. Speaker sir, I would like to support the calling attention and also speak on it. But first I would like to extend my sympathies to the family for their loss. and also to my colleague Delilah Lobo. Speaker sir, as everyone has said, everyone has spoken about enhancing police patrolling. And I agree with that because the same, a lot of incidents have happened in my constituency, especially in areas, in Dona Paula area, where robbers have targeted vacant houses, but also houses where people live in. So the same incident happened to a friend of mine, wherein the robbers came in the night, got into the house through the bathroom window, and robbed valuables from the house while they were sleeping. Now, when these robbers are so bold, if anyone wakes up in the house, they are ready for a confrontation. So you don't really know what could happen. So this incident was brought to the notice of the Panjim police station, and they started their patrolling. As of now, there is no robberies for some time, because I think they are also aware that these patrolling is happening. And also another thing would be installing cameras at important like junctions, you know, wherein there's entry to the colonies. So this would be another suggestion also of mine. Yes, thank you. Shri Antonio Vaz. Speaker sir, आज आमचे कलिगान लोबो, मायकल लोबो हांणी कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें आसा आनीक आमचे जे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जुवारीनगर हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाल्लो आसा, कित्याक गँग फायट, रेप केसीस, बाकी हें आमकां प्रॉपर पुलीस प्रोटेक्शन हें आमकां जाय. आनी जेन्ना आवटपोस्ट जें आसा थंयसर आमकां म्हाका दिसता दोनूच पुलीस आसा, पूण जेन्ना हांवें एल क्यू गायलो तेन्ना पळोवपाक गेल्यार एक PSI आसा थंय, दोन आमचे हवालदार आसा, 4 पुलीस आसा, पूण इतले ते पुलीस फोर्स थिंगासर आसना. जेन्ना हांव सायडीर वयता तेन्ना एक दोग पुलीस दिश्टी पडटा. म्हाका जाय जाता तितले बेगीन हांगासर फोर्स घालपाचो, कित्याक हांगासर भरपूर फायट जाता, गँग फायट, रेप केसीस हांगा जाल्ले आसा, मर्डर जाल्ले आसा. ताका लागून हांगा भरपूर आमकां प्रॉब्लम जाता आनी आमचे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सीचें नांव हें जाता. ताका लागून हांव मागता जाता तितले बेगीन आमचे तो फोर्स जॉयनगर घालपाक. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by my colleague, Mr. Michael Lobo. Aaj म्हाका दिसता Speaker sir, I will be very specific, and I believe that there is absolutely no fear in the minds of these criminals. And this is a long pending story, it's a continued process. Speaker sir, हें हांव कित्याक सांगता, कित्याक म्हाका दिसता की in many cases there are even police involved with criminals. आसागांवचो जो एपिसोड जालो त्या वेळार मुखमुखार गोंयांत गांव आसतले, आसा गांव हे प्रश्न जे बाब मायकल लोबोन मांडला आयच्या दिसा. And the way the faith of the people of Goa, they have lost the faith today. Let us be very very practical. Speaker sir, the law and order situation has sunk to the lowest in the state. आज स्पीकर सर, पुलीस ऑफिसरांक बाउन्सरा बराबर टॅग मेवलेलो आहा आनी मायकल लोबो सांगता हे बाउन्सरूय भायले म्हणून. आज speaker sir, if you look at the way हे शर्मा वर्मा हेंगेली सगळीं कर्मां, आज हेंकां सारकें वेरिफिकेशन केलां म्हणून हे सगळे हेंगेली दादागिरी आज गोंयांत चलता. आतां स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां if you look at the data, आज मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदता आमचे बाब दिगंबर कामताचें क्वेश्चन आशिल्लें. And if you look at the data on the crimes against woman, in the year 20 it was 238, 21 हांवें वाडोवन 259 जालें, 22 285 जालें, 23 296 जालें. आतां आतां 15 जून 24 154 केस जाले. सो हे 300 मायज जाता, हे 300 पार जाता. तो कित्याक तोय सांगता मातसो, it is an awareness. हांव उलयत मरे, तूं मागीर रेक्टिफिकेशन न्ही. तुवें because sir crime 1230 केश्यो जाले in the last 5 years are registered of from 2020 of rape, molestation, kidnapping, and for only 6 are convicted, and आमचो होम मिनिस्टर म्हणटा की we have a very high conviction rate. 7 जाणां 1230 केसींतल्यो. Speaker sir, if you look at this, it's absolutely preventive measures have failed. Absolutely patrolling जायना. ते हिंगा IPS, हांव डेटाचे उलयता स्पीकर सर. आतां जे हिंगा थोडेशे IPS येता, कोण एकलो पयर डिस्को धाडलो, कोण ही कसिनो भितर वयता, हे व्हिडियो व्हायरल जाताले. हेंकां मातशें तुमी स्ट्रिक्ट सारकें दवरपाक जाय. ट्रान्सफर केलें तें जालें काबारो, this the state case over. Speaker sir, if you look, हांव एक उदाहरण तुमकां सांगपाक सोदतां. From 2020 to 2024, the data that has been given, there are 145 murders in Goa. I could see my colleague Delilah Lobo very emotional because it was her family member. But Speaker sir, also we need to think about all the people here, je murder jale the. Look at their sentiments from 2024 till June 2024. January 2024 till June, 27 cases of kidnapping, rape, molestation, 17 cases of critically injured due to attempt to murder, 37 cases of deaths due to suspected murder. हो ग्राफ स्पीकर सर हुई ना हुई वाडत आहा. मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदता एक उदाहरण, because as an example, in my constituency in Cuncolim, आतां केल्ले मर्डर ओ रेप जाले, तेंगे गार्ड स्टार्ट जायना. 2 गाडी आहा, एक गार्ड चलोना. हांवें तूं गेले ते सोमून म्हूण सांगलोले बाबा तेंके एक गाडी दियाय म्हूण. ती गाडी कुंकोलीम पुलीस स्टेशनाक, you are on record that you said you would look into it. मातशें ताबडतोब जे जाग्यार कोणा यो गाडी जाय. स्पीकर सर मातशें आयक हें तूं मातशें. स्पीकर सर मातशें आमी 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 एक मागता की definitely there is a failure and definitely the law and order situation as per the stats is dropping, going from worse. You need to pull up your socks. You need to give strict instruction to your home department and make sure that the Goa police, that आमगेले सारके people लोक मानताले, हुई ना हुई आमी फेल जाले. So let the home minister reply. Speaker sir, बाब मायकल लोबो हाणें जें कॉलिंग अटेन्शन हाडलां, पयल्यान पयलीं म्हणजे ज्या केसीच्या संदर्भात, ओके, त्या केसीच्या संदर्भात उलयता आसतना जो मर्डरर आशिल्लो पळय न्ही, ताका ऑलरेडी एरेस्टूय केलो कर्नाटकान आनी ताका हाडलोय बी. ते कित्याक मर्डर केला तेणी, what is his intention, okay, तें इन्वेस्टिगेशन केल्या उपरांत फायनलायज जातलें. उपरांत वेगवेगळे जाण वेगवेगळ्या गजालीचेर उलयले. हांव एक ताजेर इन समरायज करता आसतना म्हणजे आवटसायडर्स, हांव पर्टिक्युलरली खंयच्याच स्टेटीचें नांव घेवचो ना, म्हणजे येवन स्टेटींत रावता आनी स्टेटींत रावता आसतना टेनंट वेरिफिकेशन बील आमी 2021 हाडलेलें. ऑपोजिशनांनी तें सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक लायलें ताज्या पयलीं फाटले फावटी. आनी ते सिलेक्ट कमिटी कडल्यान परत आयलें ना, म्हणजे आमकां परत बील इंट्रोड्यूस करचें पडटलें. त्या इतक्याच खातीर हाडलेलें की there should be the compulsory tenant verification should be there. जो टेनंट वेरीफाय केल्या शिवाय ताका भाड्याक रावपाकूच मेळपाक जायना. 144 that section ना जाल्यार परत 144 लायलें, मागीर कित्याक 144 लायलें, मागीर खंयच्या एरियेन लायलें, त्या पर्टिक्युलर एरियेन लायल्या शिवाय तें करपाक मेळना अकॉर्डिंग टू the act. त्या खातीर तें बील जें आसा पळय न्ही, जें सिलेक्ट कमिटीक गेल्लें तें परत एकदां हाडून तें आमी इंट्रोड्यूस फुडल्या एसेंब्लीत इंट्रोड्यूस करता. आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, आमी टेनंट वेरीफाय करुनूच रूम रेंटल दवरपाचो जाल्यार दवरा, किंवा आमी वचून करता, ड्रायव्ह करता. पूण हांव सगळ्या लोकांकूय आव्हान करता, कोणाकूय जर रेंटल दवरपाचें आसत जाल्यार ताच्या कडल्यान पयलीं पुलीस वेरिफिकेशन रिपोर्ट घेयात आनी मागीर आपल्या घरांत दवरात. दवरता ताकाय रिस्क आसा आनी जो सायडीक आसता ताकाय रिस्क आसा. म्हूण सगळ्या गोंयकारांनी एकंदर जो पर्यंत अनलेस एंड अंटील तेजी पुलीस वेरीफायड रिपोर्ट ना तो पर्यंत तांकां दवरून घेवचो न्ही. रिलेटेड टू दीस आमी लेबर कार्ड इशू करता, जो येयल्लो आहा ताका पुलीस वेरिफिकेशन कार्डूय दिता, तेजें आयडेंटिफिकेशन आनी सगळें पळोवन. आनी नांव आतां म्हणटा त्या प्रमाणे पेनी रेजिनाल्ड आनी सजेस्ट केलें त्या प्रमाणे येयल्लो लेबर किंवा बाकीचो कोण आहा पळय न्ही, हेजें आयडेंटिफिकेशन क्रिएट जावपाक जाय. म्हणून for the by using the IT visitor connect there should be the आयलॉग आहे ना, ताजे सगळे फुडल्या डॉक्युमेंट आपले प्रोड्यूस करून तो एक विजिटर कनेक्ट नांवाचो नवीन सायबर आनी I T use करून तोय टूल आमी यूज करपाचें थारायलां. सो what ever आमी तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार ह्यो सगळ्या क्रायमाच्या अगेन्स्ट वेगवेगळ्यो गजाली बींग अ ट्युरिस्टीक स्टेट आसल्या कारणान लोक कंटिन्युअसली हांगासर येत आसा. आमी नंबर 100 101 1091 ताज्या भायर पुलिसेचे स्पेशल नंबर जे आसा पळय न्ही it is an 787575 6000 होय नंबर जो आसा कंटिन्युअसली वॉट्सॅप आसतलो, कंप्लेन आसतली तेजेर डायरेक्ट कॉलिंग आसतलें. होय नंबर हो आमी सगळे जाण ऑलरेडी यूज करपाक शकता, यूज करता. आनी हें करता आसतना की हांगासर एक 2-3 गजालींचो उल्लेख एक 2-3 जाणांनी केलो. पयलीं ऑलरेडी जो युरी बाब उलयला ताजेर मुद्दामून ताणें जें सांगलां की it is all together की क्रायम अगेन्स्ट वुमन जो आहा पळय न्ही तेजेर it is a percentage of detection is a 98% तेजेरूच आसा सकयल. तुवें बाकीचेच वाचलें आनी नेमकें जें जाय पळय न्ही तुका जाय तें वाचलें, उरलेलें सोडून. हांव सांगता सांगता एकूच मिनट, एक मिनट, कित्याक वाडला तेंय सांगता हांव, कित्याक वाडला तेंय सांगता. आजकाल जे आहा पळय न्ही पयलीं आतां अवेरनेस खूब मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा, पुलीस फ्रेंडली वागपाक लागलेले आसा. सो हय पुलीस फ्रेंडली आसात, लोकां कडेन पुलीस फ्रेंडली आसात. Speaker sir, speaker sir, otherwise इतक्या मोठ्या प्रमाणांत लोक वचून केसी रजिस्टर्ड करचो नाशिल्लो. पयलीं पुलीस पुलिशेक भियाताले, पुलिशेन वचोंकूच भियाताले. आतां गेल्या उपरांत फ्रेंडली आसात पुलीस म्हणून तर केसीस रजिस्टर्ड करतात प्रत्येक पुलीस स्टेशनांनी. तेणी तर आपल्या दिसले ते ट्राफीक बीन आसता ताका धांवणपाक लायल्या वयल्यान. ते मातशे पुलीस चड एक्स्ट्रा फ्रेंडली जाले, स्पेशली IPS thing disco बी नाचताय. बस दाखयता, बस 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 बस. स्पीकर सर, हांवें त्या खातीर ताका टोटल पर्सेंटेज ऑफ डिटेक्शन 98% आसा. तेणी त्याच बरोबर एवरेज जे आसा पळय न्ही since from the 2019 to 2024 हें काडल्या उपरांत पर्सेंटेज ऑफ डिटेक्शन is 87%. फाटल्या 5 वर्साचें एवरेज काडला. इनक्रीज जाला crime it is an -1.30 means it is actually decrease not increase. Okay. आनी डिटेक्शन कन्विक्शन रेटूय कन्विक्शन रेटूय बी वाडला. डिटेक्शन जो आहा पळय न्हू it is 0.12%. हें सगळें सांगता आसतना एक बाउन्सरचो विशय आयला. म्हणजे बाउन्सराक खरें म्हणजे बाउन्सर खंयसरूच रजिस्टर्ड हो प्रकार ना. तुवें म्हटलें तांकां खंयच्या कॅटेगरीन घालता काय म्हणून, आतां तांकां कॅटेगरी दिवपाक ते खंयसरूच रजिस्टर्ड ना किंवा सेल्फ प्रोटेक्शन हांव तेंच आतां चॅक करतालो. सेल्फ प्रोटेक्शना खातीर कोणी जर ते आतां तेजेर आमकां एक बील हाडचें पडटलें किंवा सेल्फ हाडचें पडटलें म्हणजे सेल्फ प्रोटेक्शना खातीर कोण जर दवरता आसत जाल्यार तेणी रजिस्टर्ड करचें पडटलें ये सेक्युरिटी एजन्सीजच्या थ्रू. तें तें हांव ऑलरेडी करपाक लायता. दुसरी ही सगळी केस सांगता आसतना तुवें एक म्हाका दिसता केस ऑलरेडी सांगल्या, ती केस जी आहा पळय न्ही हांव ती वेरीफाय करपाक लायता. कोण तरी एक्ट्रस बीन कितें तरी म्हटलां तुवें, ओके, ती केस ती बी वेरीफाय करपाक लायता. सगळ्या सिग्नलाचेर आसतले इवन दो प्रायवेट कॅमेराज, निलेशान उल्लेख केलो तेजो, हॉटेल कॅमेराज आनी हे ते सगळे हेंच्यानी एटलिस्ट इन पब्लीक प्लेसीसचेर आसतले camera there should be the link to our police stations, our headquarter. सगळे म्हणजे हॉटेल आसतल्यो, पंचायती आसतल्यो, स्मार्ट सिटी आसतल्यो, जितके कॅमेराज आसा तितके सगळे camera will be the link to our police department. तुमी जे खंयच्या MP लॅडच्या अंडर घातल्या पळय न्हू तें मेनटेन करा, बट तें बी हाडून लिंक करपाक लायता. ओके, ते लिंक तेच ना. एमपीन दिल्ले पळय ते MP बरोबर गेले, ते कॅमेरा बी कांय उरूंक ना, ते खोके उरले वगीर थंय. ते आतां तुवें जे घाल्या ते जंक्शनांचेर बी ताजेर लावन दिता, on the basis of that only detection कर म्हणटा. गेल्ले एमपीचे ते पाव गेले, ते पदेर गेले म्हण सांग मरे मायकल ताका कितें घरा हाडला तर तुमी. स्पीकर सर, वर्स जालें अशेंच आसा, वर्किंग कंडिशन ना आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनूय आसा, अजून जावंक ना स्टार्ट. स्पीकर सर, त्या ती तेच सांगता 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 Entire all the police stations in the state of Goa. Because sir, कितले आहा सांगता हांव, तांकां दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, 162 व्हिलर्स आसा आतां. 160 सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी मेळोन फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां दिल्या. तांकां सगळ्यांक पेट्रोल जाय पळय ते आमीच दिता. 160 आहात. चलना त्यो थोड्यो ना ना सगळ्यो चलता न्ही आसा. 1.5 ते 2 वर्सां जाले दिल्यार हांवें दिल्या. हांव जाणा दिल्ले पळय ते, पूण खुबशे पुलीस स्टेशना कडेन ना त्यो. सगळे सगळे पुलीस स्टेशना कडेन ना त्यो, मातशें चवकशी करच्यो. तुज्या पुलीस स्टेशनार 4 आहा, चलपाक जाय न्हू त्यो. 4ूय चलता, ना जाल्यार ताका पळोवपाक लायता. आमी आमी नाल्यार दिता, आमी दिल्या आदी, आमी 2 गाडयो दिल्या. स्पीकर सर एक मिनिट हा. स्पीकर सर ते कॅमेरा जे म्हणले न्ही, आज सिरियसली आमी उलोवया. नवे बिल्डींग प्रोजेक्ट येतात, तुमी कितें कितें ग्रीन रेग्युलेशन जे तें ते हाडटात. New building project you make compulsory न्हू. This is a matter for town planning, but you can, you are still chief minister of Goa, although not chief minister of town planning, but you can give an assurance that new building projectaक आपूण कॅमेरा कंपल्सरी करतलो म्हणून. घाल कितले ते जातले आनी आपशी तुजें काम जावन पडटलें. As concern to the law and order जे जे आमकां मेजर्स घेवपाक जाय कन्सर्न ते सगळे जे आहा पळय न्ही ते आमी घेता. PCR vehicle तेणी सांगले त्यो 44 आहा, म्हणजे प्रत्येक कडेन एक आहा. प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर वेगळी जीप आहा. एक चलना जाल्यार हांव ती चल ताका दुसरी दिवपाक लायता. स्पीकर सर तूं चलता तांकां परत चल म्हणून सांगल्या. स्पीकर सर आमी सांग स्टेट हें आसा इंटर मायग्रंट वर्कमेन्स एक्ट आसा पळय, तेजो हें आसा इम्प्लिमेंटेशन आसा काय ना? कितें कितें? The Goa Interstate Migrant Workmen Regulation and Employment and Condition of Service Rules 1982 तो इम्प्लिमेंटेड आसा? लेबर डिपार्टमेंटाचो इशू आनी तो इम्प्लिमेंटेड आसा. It is not directly but तो इम्प्लिमेंट करता आमी. ओके, त्या खातीर हांवें म्हटलां की आमी लेबर कार्ड जे आसा पळय न्ही हे 100% इश्यूज करता सगळ्या. इम्प्लिमेंटेड आसा? आसा. आमी लेबर कार्ड इशू करता तेज्या अंडर, कित्याक तेज्या अंडर सगळे रजिस्टर जावपाक जाय. स्पीकर सर हे सगळें कन्सिडर करून स्टेटींतली लॉ एंड ऑर्डर जी आसा पळय न्ही सगळ्या तरेत आमी काळजी सदोदीत, म्हणजे 24/7 आमचे पुलीस पेट्रोलिंग. इवन दो तेंच्यांनी सांगलें तें रेगुलर देवळांनी सुद्दां आनी चर्चींनी डायरी मेनटेन आहा पळय न्ही, पुलीस वचून सायन मारून येता. आनी बरेचशे फावटी तो सांगता रातचे पुलीस आडयले काय पुलीस चड दवरल्या म्हणटा. पयलीं तिकेटी पुलीस पिक्चराक वयताले आनी आतांय आडयता पुलीस. आतां तूं आमदार जालो म्हणटकीर कोण आडोवचो ना, ओके, बाकीच्या लोकांक आडयता, तुका आडोवचें ना. बट बाकीचे आतांय बी नायट पेट्रोलिंग जें आसा पळय न्ही, नायट पेट्रोलिंग नाक्याचेर गाडी आडून विचारता. थोडे आमदार कित्याक मागीर ताका म्हणटा चड पुलीस जाल्या म्हणटा, ते कित्याक दवरले हें परतें सांगता. हावजान उलयता आसतना हावजान उलयता आसतना जाय म्हणटा आनी मागीर परत आसा तशें थोड्यांक काडूय म्हणटात. हय, ताका लागून स्पीकर सर म्हणजे पूर्णता लॉ एंड ऑर्डर त्या खातीर सांगलें की ताजी पयर जाल्ली केस सुद्दां आमकां डिटेक्ट करपा खातीर चड उशीर लागूंक ना. बट स्पीकर सर एक गजाल आसा, आमकां हे सगळे क्रायम कमी करपा खातीर आमी अवेरनेस जो आहा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणांत करीत आसा लोकांच्या मदीं. आमच्या कडल्यान ज्यो ज्यो गजाली म्हणजे क्रायम रेट कमी करपा खातीर ज्या ज्या डिफरंट टायप्स ऑफ क्रायम जे आसा पळय न्ही, all together 25 different types of heads आसात क्रायमाचे, ते आयडेंटिफाय करून कशें कमी जातले हाजेर आमी वर्कींग आसा. म्हणजे पंचायतींनी आसतले, स्कुलांनी. आतां सायबर क्रायम आयला, सायबर क्रायम लोक घरात कडेन बसून सायबर क्रायम करपाक लागला. एकावंटा वयल्यान पयशे गेले खंयच्या बाकी अशे वेगवेगळे सायबर क्रायम आसा. त्या ती अवेरनेस जो आहा पळय न्ही हो अवेरनेस खूब मोठ्या प्रमाणे local representatives, panchayat body, ZP ह्यांच्या खातीर करता. शाळे स्कुलांनी, हाय सेकंडरीनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे जो एकटो कोण रावता पळय न्ही तांच्याय कडेन म्हणजे हेणी सांगला त्या प्रमाणे तांचें लिस्ट मेनटेन करून तांकां परत एसिस्ट करप, हेल्प करप, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा सातत्यात आमचे पुलीस जे आसा वेगवेगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटा वयल्यान करीत आसा. तरी सुद्दां हांव परत एकदां म्हणजे बाब मायकल लोबोन म्हाका कन्सर्न आसा, कारण एकट्याची डेथ जाल्या ताका खबर आहा की ताका कंडोलन्स म्हणटा आनी हेन्स फुडें being as a home minister अशा पद्दतीची सगळी गोंयकारांची काळजी घेवपा खातीर आमी समर्था. स्पीकर सर एकूच एकूच जाता ते सायबर क्रायम म्हणटा तें चलना स्पीकर तुगेलें, कित्याक सायबर क्रायमा अंडर एक केस दिली एक 3 वर्स पयलीं, ती आजून तेजें कांय ना, ओपनूय ना, क्लोजूय ना. तूं केसीची म्हाका डिटेल्स. ती मोठी केस आख्या गोंय फामाद जाल्ली सायबर क्रायम. फुडें वचया आमी, केस ओपन क्लोजा केस सायबर क्रायमान दिल्ली ती, ते अजून तुगे सायबर क्रायमा कांयच ना. Cyber crime is not working, close जाल्या आसतली. स्पीकर सर फुडें वचया. Speaker sir calling attention doctor Divya Rane, Chandrakant Shetye, doctor Shri Jeet Arolkar, Shri Praveen Arlekar. Of there's fear and anxiety in the minds of the people of the state that due to incessant rains, flooding, inundation, landslides and waterlogging has been witnessed in several parts of the state, and also due to the incessant rains and the heavy flow of the Valvanti River on National Highway 748 road at Tulshimara in Parye Panchayat in Parye constituency, several trees have been uprooted and embankments all along the roadsides have also been washed away. The steps the government has taken in this matter. Speaker, sir, in the last 15 days, Goa has witnessed heavy, incessant rain, and as per the latest record, the excess is almost 45% of the normal precipitation in the month of July. Due to incessant rains, the water level of Valvanti River has risen above normal, and due to heavy flow of the said river, the embankment of an NH 748 AA at Tulsimala have eroded and the trees along the embankment has uprooted. Immediate steps have been taken to prevent further landslides by protecting the said portion of the embankment with rubble stone pitching. The area has been barricaded for safety of traffic. Once there is respite from heavy, incessant rains, construction of retaining wall, protection wall will be taken up to prevent damage to the embankment due to occurrence of floods. With the above measures and submission, there should be no fear and anxiety in the mind of the people. Speaker, sir. Honorable member. Speaker, sir. हो जो रस्तो आसा तुळशीमळान, it's a 50-meter long stretch along the banks of the river Valvanti, and due to, I think, over the years and due to continuous erosion आनी आतां incessant continuous heavy rainfall, specially in आमच्या भागान, आनी the Valvanti river, it's already the level is very high right now and very rapid flow of the river. The entire embankment of that 50-meter long stretch has got washed away. And because of that, there is this erosion of the embankment. Ani to rasto saglo kosala. Ani that main stretch is the national highway, which is NH 748. Ani from Sakri to Chorla Ghat, that is Sakri to Belgaum, that is the main stretch. Ani lot of vehicular traffic, whether it's the goods carrier or whether it is the school buses going every day from there, nala shetkari thai vata, tourists which pass on that road. So it's a very, very busy route. So मागता की जाता तितले बेगीन disaster management and PWD माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की जाता तितले बेगीन ह्या रस्त्याचे रिइन्फोर्समेंट करून like a retaining wall, build a embankment again for the river. आनी कालच Prudent Media again, I couldn't put it in this because it was last minute, but where my Keri checkpost is there, 1 kilometer to that on Chorla Ghat, just last evening, again there has been a very dangerous landslide on Chorla Ghat, and Prudent Media has come out with the news. Ani again that whole half the road has collapsed and due to the landslide. And right now that road is balanced. It's like it's balanced only on the underground pipe, the drainage pipe which is passing through and through from one side to the other. So the entire road, the Chorla, that road stretch is only on the, right now on that pipe. So मागता परत माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की तोय बी चोर्ला घाटी the road, because it again it's the same national highway with so much vehicular traffic, truck, bus every day on this. बेगीनतले बेगीन मातशें तुमी लक्ष घालून हे जाता तितले बेगीन हें काम करून घेवचें. Thank you. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to speak on the motion moved by Honorable Member Divya Rane, Dr. Chandrakant Shetty and Jeet Arolkar and Praveen Arlekar. This first aspect applies to everyone, which is a fear and anxiety in the minds of the people of the state due to incessant rains, flooding, inundation, landslides and waterlogging, which has been witnessed in several parts of the state. Let them speak first. Ah, sorry. Dr. Shetty. ना त्याच तरी पळोवन हांव पळयतालो तो म्हणटा तुमी जॉयंट लागाय. It's not. Ah, तेणी बटन दाबलो तो. They want to speak first. Speaker sir, आजचे जे कॉलिंग अटेन्शन मूव केला म्हज्या बरोबर म्हजे कलीग आसा doctor Deviya Rane, honourable MLA, honourable MLA G Darolkar आनी ऑनरेबल MLA Praveen Arlekar. हो जो प्रॉब्लेम आसा आतांच तुमी पळयलें आसतलें, 15 दीस पयलीं जेन्ना पावस पडलो तेन्ना आमचे बिचोली मतदारसंघात 3 कडेन उदक आयिल्लें आसा आनी हे 3 कडेन म्हणजे एक साळान जे साळ आमचे परत परत बुडटा, दुसरें अनफॉर्च्युनेटली फर्स्ट टायम हांवें पळयलें खूब वर्सांनी नानोडा जंक्शनाचेर आनी तिसरें बिचोले शांतादुर्गा सर्कला कडेन. बिचोले तशें उदक पयलीं खूब येतालें, आमच्या मुख्यमंत्र्याकय खबर आसा, पूण हे 2007 पयलीं येतालें. 2007 थंय जे आमचे न्हंय आसा थंय बंद घातलो आनी ताका पंपींग स्टेशन केलें आनी तेन्नाच्यान उदक येवपाचें खूब कमी जालें. आतां अंदू हें उदक कित्याक आयलें हें आमकां आजुनूय कारण कळना. हांव आमचे फूल WRD executive engineer, आमचे मामलेदार, कलेक्टर घेवन आमी पळयलें आनी तेन्ना आमचे नजरेक खुबश्यो गोश्टी येयल्यो. एक म्हणजे जी आमची न्हंय आसा ती सारमानस टू कुडचिऱ्या ही लास्ट 15 वर्सां डिसिल्टींग जावंक ना. एक्चुली उदक कशें आसा, तो आमचो व्हाळ आसा शांतादुर्गा, त्या व्हाळांतलें उदक न्हंयन वचपाक जाय, पूण हांगा उलटें जालें. न्हंयचें उदक डिसिल्टींग ना केल्यार तें व्हाळान येयलें आनी त्या हाच्या कडल्यान जंक्शना कडल्यान, सराक खबर आसा खंयच्या जंक्शना उलयता तें, आनी थंयच्यान तें वयर येयलें. आनी ताच्या बरोबर म्हाका मोस्टली I feel, म्हाका दिसता सेजा आमच्या कडेन मायनींग कंपनी आसा आनी तांचे मायनींग पीट आसात आनी तांच्या कडेन एक 5-6 हें आसा, पंप आसा, व्हडले पंप. प्रोबेबली तांच्यांनी ते पीठ भरत, they are also right. आनी ते जर परत पीठ भरत आनी कितें गांवांत एकदां जाल्लो आसा मुळगांव प्रॉब्लेम, तर कदाचित तांच्यांनी ते पंप तेन्ना सुरू केल्ले आसले. आनी this all add to it. आनी रिवर्स उदक वचून ते शांतादुर्गा सर्कला कडेन गेले, ऑलमोस्ट मार्केटा कडेन सुद्दां गेले. सो ताचेर म्हजें एक सजेशन आसा, त्या खातीर जो आमचो तो बंद बांदलेलो आसा ते न्हंयचेर, तो बंद आनीक फुडें बांदपाचो आनी जे पंपींग स्टेशन आसा, आनी हे टॅक्निकल एक्सपर्टाचे हे म्हणजे आमचो WRD minister आसा तांचें हें आसा ते फूल टायम थिंगा पंपींग स्टेशन घालपाचें. आनी दुसरें म्हणटा ती जी न्हंय आसा ती सारमानस टू कुडचिऱ्या ही ऑन प्रायोरिटी डिसिल्टींग घेवची. तुमकां सांगता हो जो इशू जाल्लो तो एक 15 दीस पयलीं जाल्लो. लास्ट आयतारा सबंद दीस पावस पडटालो आनी लास्ट आयतारा परतय हें जें उदक आसा तें हाच्या पर्यंत ब्रिजा पर्यंत आयलें, वयर येवंक ना लकीली. पूण खूब भंय दिसतालो. हांव ऑलरेडी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक इन्फॉर्म केला आनी उदक वयर येता जाल्यार पळय म्हटलां. फूल आमचे ऑफिसर तांच्यांनी जाता तितलो प्रयत्न केल्लो आसा. नानोडा जें उदक येयलें तेन्नाय थिसरय जो आसा तो असोच इशू आसा. थिसले जे ते व्हाळ आसत ते खूब वर्सां जालीं डिसिल्टींग करूंक ना. साळांतलो इशू सगळ्यांक खबर आसा. थंय हांव आतां साळान आमच्या बंदाराचें काम चालू आसा आनी त्याच्या बरोबर रिटेनिंग हॉल घेवपाची विथ पंपींग स्टेशन. ऑलरेडी म्हाका मिनिस्टरान रिक्वेस्ट केला, पूण म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसा, अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जावच्या पयलीं ती रिटेनिंग हॉल रायट फ्रॉम बंदारा टू आमचे भुमिका देवळे पर्यंत ती रिटेनिंग हॉल येवपाची विथ वॉकिंग ट्रॅक आनी पंपींग स्टेशन येवपाचें. आमच्या कडेन हे 2-3 पॉयंट आसात जंय हें उदक, कित्याक I am sure down the line ecosystem imbalance इतको जाला. ओदोच आमचो जीत म्हणटालो झाडां बी कट केला, ही सगळे कडेच आसा. तर इतलो इम्बॅलन्स जाला, ह्याच्या फुडें जो हो रेन येतलो, हो कसो पावस येतलो हो कोणाक आमकां सांगान येवचो ना. पण हे जे मेजर्स आसात, हे जर मेजर आमी जर घेत जाल्यार खुबशें बरें जातलें. सगळ्यान व्हडली गोश्ट म्हणजे बिचोले तालुका आसून जो रेन गेज आसता, हो रेन गेज कितलो पावस पडटलो बिचोलेक, हो रेन गेज आमच्या बिचोलेन ना, मुख्यमंत्र्यान तेचेर लक्ष घेवचो. तो रेन गेज आसा तो साखळेन आसा. सो आमच्या बिचोलेकय आमकां कितलो पावस पडटा तो कळपाक जाय. बिचोले तालुका आसा, साखळी तालुका ना, साखळेचो मुख्यमंत्री आसा. सो सो म्हाका खबर आसा सराक, हे म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्याक सगळे विशय हे जाणून खबर आसा, ते काळजी घेता, ते फोन करून म्हाका विचारता कितें प्रॉब्लेम आसलेले. सो हांव चड आनी हाचें एक्सप्लेनेशन दिना, पूण जाता तितले बेगीन हाचेर मेजर्स घेवन आमकां जेन्ना पावस पडटा तेन्ना आमकां सुशेगाद रावपाची मदत करपाक जाय. देव बरें करूं. जी तारोलकर. आयच्या कॉलिंग अटेन्शनाक उलोवपाक उबो रावला. Common calling attention doctor Divya Rane, doctor Chandrakant Shetye आनी प्रवीण आर्लेकर. स्पिकर सर, सगळ्यांक खबर आहा की ह्या वर्सा पावस खूब पडला, 45% एक्सेस जाला रेनफॉल आनी total rainfall recorded is 83.98 inches, whereas normally तो 57.6 इंचीस आसता. आतां न्यूज गावल्या की अंजुना डॅमूय ओवरफ्लो जाल्या आनी म्हाका दिसता अशें जर ओवरफ्लो जायत जाल्यार फ्लडींग डेफिनेटली सगळ्याक वचत थंय जातलें. स्पीकर सर, पयलीं सिटींनी उदीक भरताले, आयज काल पळयता आमी विलेजींनी उदीक भरपाक लागलां, फ्लडींग जावपाक लागल्यात. हेका रिजन्स कितें? हेका वेरियस रिजन्स आसा. हांव रेवेन्यू डिपार्टमेंटाकूच म्हणना, हांगासर कंबायनली सगळ्या डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आसा. म्हणजे PWD department आहा, WRD department आहा. हे कित्याक लागून सांगता, कित्याक हांवें हे फावट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हांवें इन्सिडंट्स हे घडलेले आसात. फॉर एग्जाम्पल, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान म्हाज्या एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन अंडर केबलिंग केलां. अंडर केबलिंग करून कॉन्ट्रॅक्टर काम करून गेलो, माती सगळी आहा ती गटरांनी घातली. आतां गटरांनी घातली जाल्यार माती काडपाची कोणी? PWDक सांगलें जाल्यार PWD म्हणटा हें आमचें काम न्हू, पंचायतीचें काम. पंचायतीचें काम पंचायतीक विचारल्यार पंचायत म्हणटा आमचे कडेन फंड ना. पयलीं प्री मान्सून मिटींग घेतली, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार सगळे जाण बसलेले. तांकां जेन्ना विचारलें ते म्हणटा, डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा आपले कडेन फंड्स ना हे काडपाक. सो आतां क्वेश्चन असो येयला, हे प्रॉब्लम कितें जाता, हे गटर्स भरल्या कारणान आख्खे उदीक रस्त्यांचेर भरलेले आसता आनी व्हेकल्स वचपाक प्रॉब्लम जाता, लोकांक वचपाक त्रास जातात. हे म्हाज्या मांद्र्यान घडलां, हरमला घडलां, वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांचेर उदीक भरता. चोपड्या तुमी जंक्शनार वयरशी थंयसर उदीक भरलां आनी वचात थंय आमचे दुसरे, म्हणजे कित्याक सगळे डिपार्टमेंट हेका इंटरकनेक्टेड आहा. कित्याक हेका TCP आहा. कित्याक प्लॅनिंग जे करतात तेन्ना रोडाच्या सायडीच्यान कंपावंड वॉल डायरेक्ट घालतात, ताका ड्रेनेज ना, कांय ना, कांय ना. तेच्या कारणान सगळें उदीक मदीं सांठावता आनी मदीं उदीक सांठवल्या कारणान रस्त्याक हुंडके पडटात आनी ते डॅमेज जायत वयतात आनी मागीर आमच्या स्थानिकांक त्यो प्रॉब्लम जाता. दुसरें म्हटल्यार आमचे शेतां, जे शेतकरी आहात भाव आमचे, ते तांकां प्रॉब्लम. उदीक जेन्ना भरता तेन्ना तेंचे क्रॉप डॅमेज जाता. ते आनी ज्या ज्या गांवांनी लोकांची जी घरां आहात मातयेची, हे उदीक भरल्या उपरांत ते फुगोवन ते वण्टी कोसळटात. हेचेर आमकां सिरियसली लक्ष दिवपाक जाय. हे आनी डिजास्टर मॅनेजमेंट आहा तेंच्यांनी एक म्हाका दिसता आमच्या मुख्यमंत्र्यान नाल्यार रेवेन्यू मंत्र्यान हांगासर कितें तरी एक प्रोविजन करचें मॉन्सुना पयलीं एलर्ट, लोकांक अलर्ट करपा खातीर. म्हणजे उदीक जे जे भरता ते ते ना भरता ताका सोल्युशनां कितें काडपाची इम्पॉर्टंट. हांव रेवेन्यू मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट करता, मातशें सगळ्यांक म्हणजे पंचायतीक घे कॉन्फिडन्स, पंचायत डायरेक्टर पंचायतीक आनी WRD PWD हांकां, स्पेशली WRD तुका लागता. कित्याक वचात थंय आयज पळयतात म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी कोस्टल बेल्ट सगळे पोयो पुरून उडयल्यात. आयज व्हेरी इम्पॉर्टंट पोयो जे आहात ते तेन्ना माती घालून पुरून उडयल्यात आनी बिल्डर्स डेव्हलपर्स येयल्यात आनी आपणाक जाय जाय ते हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स चालू आहा. हेतून कितें जाता, उदीक सगळें ब्लॉक जाता. फुडलो कितें विचार करीत ना, कित्याक जे जो प्लॉट घेता तो फाटली पोय पुरता, कित्याक एक्सेस ना, कोण भितर वचोंक शकना, कोण गेलो जाल्यार ट्रेसपासींग, पंचांचेर सुद्दां घालता, सरपंचांचेर सुद्दां घालता ट्रेसपासींग, हांकां भितर वचोंक दिनात. आतां म्हणटाले ते बाउन्सर्स बीन दवरून दवरतात, ते ती परिस्थिती जाल्ली आहा आनी हेतून पोयो सगळे गेल्ले आहा. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी एकदां रिक्वेस्ट करता तुका, पोयो जितले आहात ते तलाट्याक एपॉयंट करात, तेंचे कडल्यान रिपोर्ट घेयात, WRDक घेयात आनी सगळे पोयो जे आयडेंटिफाय करा, जे जे भरल्यात ताका स्ट्रिक्ट एक्शन घेयात तेंचेर आनी ते खाली करा. हांव एकूच उदाहरण दिता, आगारवाडे पंचायत, आगारवाडे चोपडे पंचायतीन एका बऱ्या व्हडल्या बिजनसमॅनान एक बंगलो बांदता आनी तो खंय बांदता, हेचेर मानशेच्या देगेक बांदता, बांदांचेर, प्रायवेट बांद ते तेचेर बांदतात ते, आगर बीन आहात सायडीक आनी सायडीक गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणजे नाला गेला आनी गव्हर्मेंटाचें नांव जालां सरकारी प्रॉपर्टी म्हणून, सरकार म्हणून लागला 114चेर. ते तेणी तो एनक्रोच भितर केला, सगळो सगळी माती फिलींग केल्या, लोकांची एक्सेस पाथवे ती मानशेर वचपाची ती बंद केल्या आनी थंय गेल्या उपरांत दादागिरी सगळें. हांव एक दीस मुद्दाम हांव डायरेक्ट भितर गेलो, हांव गेल्लो हरशीं मानशी पळोवंक आनी आगर थंय फुटला तो पळोवपाक, जाल्यार थंयसर म्हणाले आमची एक्सेस पाथवे आमची बंद केल्या. हांव भितर सरता जाल्यार तेणी नाला आख्खो भितर घेतला आनी पोंय ती पुरून उडयल्या. सो थंय सरकाराची लँड, अशे अशे गोश्टी खूब आहा. तेका लागून तो एक रेकॉर्ड काडपाची गरज आहा, म्हणजे जंय जंय आमचे पोयो जे पुरल्यात तेचे कडेन. दुसरें म्हटल्यार हरमला, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जाणा ते केन्ना त्या सायडीन हरमल सायडीन वयतना आगर एका सायडीन आहा आनी शेतां एका सायडीन, आगर ते कळ्ळें कोणाचें तें. सो पयर त्या दिसा उदीक जेन्ना पावस पडला, पावस जेन्ना व्हडलो पडला तेन्ना धोपारभर उदीक आख्ख्या रोडाचेर, व्हेकल मूव जायना आसलें. हांव स्वता सकाळीं 7 गेला थंयसर, तो कित्याक लागून जाला हें म्हाका दिसता PWD मंत्री आहा, म्हणजे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी रेवेन्यू, कित्याक ऑपोजीट, परत एकदां सांगता, ऑपोजीट सायडीन पोंय आहा उदीक वचपाचें, ते पोंय पुरल्या तेका उदीक वचपाक वाडना आनी तेका लागून रस्तो पिड्ड्यार जाला. काल कोणी एक्स पंचान सरपंचान बायट दिल्या, आमदार एका आमदार बेजबाबदार, आमदार जबाबदार एका हे आमदारान केला, लास्टाक बोटां आमदाराक येता आनी सरकाराक येता. एक्चुअली आमची हांगा कांय मिस्टेक नासता, हे भायले येतात, आमचेच कोण भितरले आसात ते सगळे हे ब्लॉकेज करतात आनी उदीक सगळे भरून उडयतात. स्पीकर सर, हांव एक धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, कित्याक हेका एक्चुअली प्लॅनिंगेची इम्पॉर्टंट गरज आसता. आनी कित्याक हांव कित्याक लागून thank you म्हणटा, इतली वर्सां रोड जाताले, इतले PWDचे रोड जाताले, तेका केन्ना ड्रेनेज दवरूंक ना. व्हेरी रेअर खंय तरी चुकोन गटर्स घेतले आसतले, पूण हे फावट जे म्हाज्या टेन्युराक जेन्ना हांवें प्रपोजल मूव केल्या, तेंच्यांनी तांकां जेन्ना रिक्वेस्ट केल्या, तेणी आमचे कितें व्हडले व्हडले मेजर प्रोजेक्ट्स रोडाचे तेका एंटायर सगळ्या रोड्सांक ड्रेनेज घेतले. सो आमकां हे सगळे घेवपाक इम्पॉर्टंट, कित्याक वेन्जी मातशें बोटां दाखयता तुका कळना. आं, सरकार काय करना. हांव धन्यवाद म्हणटा मुख्यमंत्र्याक, कित्याक तेणी आयज करून दिलें आमकां. तूं फक्त बोवाळ घालपाकूच उरलो, फुडलें कांय आयकत ना. आतां आमी प्रॉपर प्लॅनिंगेन वयतात आनी सगळे प्लॅनिंगे प्रमाणे फुडें सरल्यात. स्पीकर सर, परत एकदां ऑनरेबल रेवेन्यू मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा की पोयांचे मातशे पोयो जे आहात ते लिस्ट आवट करून तेचे नेसेसरी एक्शन घेवची. Thank you. Carlos Ferreira. Speaker, I speak in respect of the motion which has been submitted jointly by Dr. Divya Rani, Dr. Chetye, Jit Arolkar and Praveen Arlekar about the incessant rains, flooding, inundation, landslides and waterlogging. First, in our own constituency, in the villages of Aldona, Karona, Korju and Bastora, we have had trees which have been uprooted and waterlogging. Waterlogging problems have come in basically two reasons. One is the desilting not done properly. The electricity department has dug up the roads and thrown the mud in the gutters. And we also have another issue where compound walls are being permitted by the town planning department, where they block the flow of the water. There are no holes, no passages for water, and water gets collected and starts going into somebody else's houses. I think that the revenue department, when giving the conversion sanads, I think they need to allow this permissions along with these conditions being put so that flow of the water should not take place. Other part is that there is landfilling which is being done rampantly. Even as we go along the highway to Mapsa, on the left side you can see a project. I think that's a sewerage project which is coming up. It's being built in the field. So if you are going to, if the government itself is going to fill up the fields, imagine the common man when they fill up the fields. We are having the floodings which is taking place in Giri, so it affects me in Bastora. New highway जाता पळय न्ही, ताच्या खातीर it is a temporary जो हें सुरू आसा पळय, that it is. ते न्ही, ते पेट्रोल पंपा सायडीन लेफ्ट सायडीन एक प्रोजेक्ट येता. हय, पळय लेफ्ट सायडीन येता एक प्रोजेक्ट सिवरेज, तो येता न्ही तो. So what you are talking is right side with the, about the highway. I am not talking of that. So even when we reach near the Green Park Hotel, that flooding which is taking place, Tar Bridge, near the Mapsa Tar Bridge also flooding which is taking place because no proper desilting has taken place. Cross drains are blocked, and I will also tell one thing to the Honorable Speaker and the House. I spoke to the collector about this because the cross drains, the moment there are, the water flows, everything is planned well. People block the cross drain not to allow water to come inside their property. So I have told the collector, so collector told me, just make a letter and under Disaster Management Act, we can open it. So I will also request the government to make sure that it's not just my constituency, everywhere we will face the same problem. So it can be tackled so that all these cross drains are opened and they are not blocked. There is another aspect about the landfilling which I was talking. Landfilling, zale, the Mamladar or Talati gives a report, then afterwards they come for an inspection, they issue a notice, and they may at the most fine the person for landfilling. They are not removing the filling which has taken place. Please understand one part of landfilling, penalizing as well. Other thing is action of removal, because when it's removed, the water can flow. So, and the other thing is about the uprooting of the trees. I think that if this action is taken immediately, because I understand this time we had this election code of conduct and the elections going on, everything froze. they could not work, and I know that submitting a file to get election commission clearance was taking more than a month. But I think these are natural things which I think which can be put in place. Next year we will have Zilla Panchayat elections. Again, you can't freeze it again. So therefore, if this kind of pruning of trees or cutting of the branches has to be done, that should be taken on priority irrespective whether an election is coming or not. Otherwise, suddenly find trees fallen and roads blocked or electricity wires snapping. Oblige. Pravin Shet. Speaker sir, आमचे ऑनरेबल कलिग्सांनी जे कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें आहा तें एकदम अत्यंत गंभीर अशें आसा आनी अशाच तरेचें कॉलिंग अटेन्शन लास्ट इयर हांवें हांगा ह्या सावरगांवान हाडलेलें. आयज आमच्या सरकाराक हांव विनंती करपाक सोदतां, जो पावसाचो तडाखो गोंयांत पडटा हो ह्याच वर्सा पडला अशें ना आनी आमकां ह्यान फुडें सुद्दां अशा तरेचो पावस हो वारंवार वर्सांत वर्सां आसतलोच. पण जें प्रिकॉशन आमी घेवपाक जाय तें घेवपाक लागून आमच्या सरकारान थोडी सतर्कता बाळगोवपाक जाय. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां, जी आमची वाळवंटी नदी आसा जी आमच्या मतदारसंघांतसून वयता, तशीच जी दिवचलची न्हंय आसा जी कुडचिऱ्या गांव म्हणजे आमचो मतदारसंघ कुडचिऱ्या गांवांतसून ते सारमानस जॉयन जाता, ह्या दोनूय न्हंयचो तडाखो आहा तो आमच्या पूर्ण मतदारसंघाक लागता. जो काल फ्लड जाले त्या वाळवंटीच्या नदीचेर जो फ्लडींग जालें त्यामुळे आमचे कारापूर सर्वणांतले काही भाग जो फ्लडाच्या अंडर येयलो, तशेंच जो कुडचिऱ्या गांवांक तडाखो बसलो तो जे दिवचले जी न्हंय आसा त्यामुळे बसलो. हितून दोतोर हांव स्पिकर सर हांव सांगपाक सोदतां की प्रिकॉशन घेतलो जाल्यार आमकां ह्यो न्हंय आहा त्यो डिसेल्डींग करच्यो पडटल्यो. गेलीं 9 वर्सां जालीं ह्यो न्हंय डिसेल्डींग जावंक ना आनी त्यामुळे जें सिल्टींग वाडलेलें आसा तेन्ना हेजी डेप्थ कमी जाल्ली आसा. म्हणजे जर तर तें सिल्टींग वाडलेलें तें कमी करूंक ना जाल्यार आमकां हो तडाखो हो असो बसत रावतलो. स्पिकर सर, जे डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम जी आमची आसा तांकां हांव सांगपाक सोदतां की जे डिजास्टर जाल्ले आहा, जे एम्बार्कमेंट वॉश जाल्ले आसा, जे रस्ते वॉश जाल्ले आहा, त्या एम्बार्कमेंटाक पळोवन तो जो एटेंड करून ती सायड एटेंड करून ऑनरेबल मिनिस्टरान डायरेक्शन दिवपाक जाय की हें इमिजिएटली एटेंड करपाक जाय. आनी हें जर डिसेल्टींग जर करपाचें जर आमी स्टॉप केलें जाल्यार पुन्हा ही पूर स्थिती म्हणजे फ्लडेड एरिया ही परत येवंक शकता. हें आमी लक्षांत दवरून आमच्या सरकारान हें काम करचें अशी रिक्वेस्ट करता. Thank you speaker sir. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I stand with regards to the calling attention raised by our colleague Dr. Divya Rane, Dr. Chandrakant Shete and Shri Jeet Arolkar and Shri Praveen Arlekar. Speaker sir, आयज हो जो पास पडटा हितू दीस, that is nothing new and it will never be new. हें सदां आसतलें speaker sir. But the problem here is आम आयकताय कोणालें, आम आयकपाक सोदताय आनी आम आयकतले हेज्या मुखार. Do we listen to experts? Are we listening to experts? Will we listen to experts? कित्याक म्हणटा स्पिकर सर, हांव बाणाले आतां आनी हेच एसेंब्लींत 27 जाण म्हजे ऑपोजीट रावल्ले to give a vote of count की बाणाल्यान वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स नाका. आनी आम ते दुसरींग 100 जाण आहले आनी हो विडियो आज आवट आहा, सर्कुलेट जाता. आनी आयज दिसाक बाणाल आख्खें बुडलो आहा, इतली बुडलो आहा की हेज्या पयलें जावं ना. ना why I say, are we ready to listen? Will we listen in the next future? कित्याक ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर गडकरीजीन आपल्यागेलो एक रिप्रेझेंटेटीव मिस्टर आर.के. पांडे धाडलो आनी तेणें सांगलोलें बरें वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स गरज ना, पूण फ्लडींग जरी तरी बाणाल्या तूं बंद करतलो जाल्यार थिंग 3 नल्ला आहाय, ते नल्ला तुवें बांदकाम घेवन करूंक जाय, कंप्लीट करूंक जाय बिफोर 2024 फ्लडींग हॅपन्स. अग्री जाल्लें, आयकलोलें, येस सर म्हणलें ताका. कांयच ना आयज देखून, कांयच ना, बजटूय ना, कांय ना. मुखार जातलें येत्या पावसा पयलें हें आज परत जाता, येत्या पावसा परतूय तशें आसतलें. Are we ready to listen? Yes or no? हेज आन्सर जायो. Second, desilting, desilting of river Sal आनी ड्रेजिंग परत करपा जाय म्हूण सांगलो तेणें. हेंय जालां, हें पावस पयलें जालें ना. So water logging is happening, flooding is happening only because of our failures. Speaker sir, आमगेले फेलियर, आमकां कोणूय येवं, आर के पांडे येवं या कोण येवं, आमकां फरक पडना. आमकां कितें, आम सुसेगाद जाल्ले वयले आम दुसरें म्हणटाय. स्पीकर सर, आमगे जर तर फंक्शनींग हिंग जायना स्पीकर सर, आज बुडटा, आज बेनावलीम जर तर चोयल जाल्यार सगळे पेपरांचेर येयलो आहा. सो स्पीकर सर, मुगे एकू मागणें की हे बजेटाक घायल ना जाल्यार जाल्यार देखून डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंदर घालचें. कित्याक आज कोटा की स्टिल्सार जाय आहले, western bypass on stilts was required. Now since it has been told by an expert तें आतां गरज ना आनी तें कावंटर करपाक तुका गरज आहा. हे कलवट जे वयताय तेका रिटेनींग वॉल बांदून तो फ्लो हें करपाक, रिवर साल डिसिल्ट करपाक, रिवर साल ड्रेजींग करपाक जे जे जाग्यार जाय, आनी रिवर साला हो कुडको जो आहा ते खारेबांदा आहा तो आख्खो दोनी सायडीन रिटेनींग वॉल बांदून तेज वॉटर फ्लो स्ट्रीम लायन करपाक. So this was the counter measure to avoid flooding. So today's flooding in Benaulim is a man made creation जालें ना, because we have avoided doing this. So हें नेक्स्ट टायम जातलें आनी can we avoid this flooding. म्हाका दिसता we have to work speaker sir with a deadline of work orders being executed with a time frame manner. Speaker sir, हें आज चुकत आमगेलें आनी हें आज पुसान कोण मेल ना स्पीकर सर सद्याक आयज तारखेर. And I hope and I pray की आनी उदक वाडोवन घर कांय डॅमेज जायना जावपाक, कित्याक ना जाल्यार somebody has to held responsible. Speaker sir, so this is what is lacking and a comprehensive solution was proposed by Shri R K Pandey in order to avoid this flooding, but this comprehensive solution has not been executed and we hope that this execution comes up with this whatever we have spoken on this calling attention. Speaker sir, thank you. Viresh Borkar. So, Michael Lobo. I wanted to discuss beyond madam's calling attention, but I think it is not right. Ulong jata? Speak, but keep it brief. Okay. Speaker sir. Yeah. Ah, poi. Speaker sir, Honorable MLA Divya Rane, along with Shetty Bab, Anjit Arolkar, has brought this calling attention. And it is actually not only over here, but jenna ashe disaster jata, it becomes bharpur lok affect jata. It's not only about a road, that embankments which has collapsed at Valvati River, which is the main road going to Belgaum. But in other parts of Goa, such disasters have already happened and they are happening because पावसूय तितलो पडलेलो आहा. आनी आदी ह्या ऑगस्ट हावजान आमी डिस्कस केल्लें आहा आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान आदी रेवेन्यू मिनिस्टर जेनिफर आसली, तेणीय आमकां आन्सर दिलो, सी एमानूय आन्सर दिल्लें की आमचे प्रिपेरेडनस कितले आहा, म्हणजे वेदर we are prepared, कितलेच वस्तू आमकां त्या टायमार इकते घेवपाक जाय आसल्यो. म्हणजे अपरुटींग ऑफ ट्रीज जेन्ना जाता, मेन रोड ब्लॉक जाता, आमचे कडेन जे जे फायर फोर्सा कडेन जे एक्विपमेंट्स आसपाक जाय ते आमी घेतलेले आहा काय ना, जे आतां लेटस्ट एक्विपमेंट येयल्या ते आमी घेतलेले आहा काय ना. What are the measures we are going to undertake, specially when it comes to this major rivulets. कितकेशेच लोक आपले आपले रिटेनींग वॉल घालतात तितून आनी तो रिवलेट जी 10 मिटरची आसता जी उदक वचपाची ती बारीक करून उडयता. हेचेरूय म्हाका दिसता there has to be strict measures being taken place. आनी जेन्ना लँडस्लायड जाता there are various reasons for it. Main reasons is water logging. Water आहा पळय तें डायरेक्ट चॅनलायज करून ते सगळा आदी आमच्या आदल्यांनी our forefathers, our ancestors had done this work. म्हणजे उदकाच्यो वाटो तेंच्यांनी दवरलेल्यो त्या टायमारसून. तेन्ना अशें डिजास्टर येदे इतले मोठ्या प्रमाणान जायनासलें आनी त्यो आयज बंद जाल्ल्यो आहा. आनी त्यो कित्याक बंद जाल्ल्यो आहा? Because of various reasons. कोणेच पळोवंक ना त्यो. म्हणजे गांववाल्यांनी बेश्टे उलयले आनी ते थिंगाच गेले आनी कोण तरी बिल्डरान येयलो, बिल्डींग बांदली आनी कोणें विलास बांदले आनी कोणें आनी कितें. ते water is not even diverted, it is kept on the road only. ते सायडीन जे वॉल आसता, रिटेनींग वॉल आसता, ते कॉलेप्स जाता. वॉटर वे जी आसता ती एक वाटेनूच आसली ती बंद जाता. आनी स्पीकर सर, म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेचेर स्ट्रिक्ट मेजर्स घेवपाची गरज आहा. How we can prevent landslides, how we can prevent flooding. जे आयज फ्लडिंग जाता, आमी आतां इतलीं वर्सां उलयता फ्लडिंगाचेर आनी गिरी हायवे बांदलो तरी फ्लडिंग जाता. तितून more than 1 feet of water. I think you must have also pass that side. 1 feet of water. आनी तुमचे रिवरा कडेन बसून थिंगासर नियर तार रिवर म्हापसा तेजे आरो फर्स्ट टायम उदक येयलें भितर थिंगा. आनी हें कित्याक जाता, the reasons there on we need to understand this and proper measures have to be taken, specially those rivulets which were there of original size. J cadastral plan काडून पळया ते कितले वीत आसले ते रिवरांचे, ते रिवराचे वीत आतां कमी जाले कित्याक सायडीचे प्रॉपर्टी ओनरांनी तितून माती घालून रिटेनिंग वॉल बांदली आनी ते वीत ऑफ the river G 15 metre आसले ती 8 मिटर करून उडयल्या. आनी हें म्हाका दिसता आमी सारकें करपाची गरज आहा, because when it rains so heavily for the last 3-4 years we have seen the rains, heavy rains, 3-4 days it rains heavily, but for the water to go into the river and from river to the sea, I think the channels have become small, and this needs to be done on war footing. Thank you, Speaker sir. Suresh Borkar. Speaker sir, I raised to speak on the calling attention brought by Dr. Divya Rane, Dr. Chandrakant Shetye, Sri Jeet Arolkar and Praveen Alekar. Speaker sir, आमच्या कलिग्सान खूब डिस्कशन केलें की लँडस्लायड जाता, उदक भरता, वॉटर लॉगिंग जाता, पण हेजो मूळ कारण कितें? एवरी टायम आमी डिस्कशन करता, डिस्कशन जावन परत जाता. आतां खूब जाणांनी सजेशन्स दिले की वॉटर लॉगिंग जाता थंय आमी खंय ना खंय जी रिवर आसा ती क्लीन करपाक जाय, सायडीच्यान तेजी वॉटर लॉगिंग जाला तें काडपाक जाय, ड्रेनेज क्लीन करपाक. सो अशे खुबशे सजेशन्स आसा, बट मेन जो हें आसा प्रॉब्लेम आसा तो म्हणजे सरकार आयज सिरियस ना. सरकार आयज पळयना की एनवायरमेंट कसो डॅमेज जाता तो. आयज खंयूय कन्स्ट्रक्शन येता, आयज जे इकोलॉजिकली सेन्सिटीव झोन्स आसा थंय कन्स्ट्रक्शन येता आनी ती कन्स्ट्रक्शन येयल्या कारणान जें उदक आसा उदक साठपाक जाय, जे झाडां आसा झाडाच्या मुळांनी उदक साठपाक जाय तें उदक साठना आनी तें खंय ना खंय सकयल देंवता आनी जें उदक आसा तें भायर मारता आनी ते लोटान खंय ना खंय लँडस्लायड जाता. आनी हें प्रत्येक आयज खंय ना खंय मुखेलमंत्र्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय की आयज समज आमी चिंतना जाल्यार फुडें हेज्याकून व्हडले दुश्परिणाम जातलेच. आनी हो जो आसा तो रिपोर्ट जो गाडगील कमिशन आसा तेंच्यांनी एक रिपोर्ट केल्लो, त्या रिपोर्टान सांगलेलें की वेस्टर्न जे घाट्स आसा हे खंय ना खंय सामकें इम्पोर्टन्स आसा, तेका खुबशें इम्पोर्टन्स आसा, इकोलॉजिकली बायोलॉजिकली खूब इम्पोर्टन्स आसा आनी हें खंय ना खंय आमकां राखपाक जाय. तितून खुबशे रिकमेंडेशन सरकाराक दिल्ले आनी सरकारान सांगलेलें की हेजें रिकमेंडेशन घेवचें म्हणून. मात तेजें म्हाका दिसना की सरकारान कितें तरी रिकमेंडेशन घेतलां, कारण आयज तुमी प्रत्येक कडेन आमी वयता थंय पळयता कन्स्ट्रक्शन जाता, दोंगर हिल कटींग जाता, लँड फिलींग जाता, लँड फिलींग येयल्या कारणान थंय उदक भरता. आतां बाकीच्या कलिग्सान सांगलें आनी बाकीचे रस्ते पासून बुडोन वयता, मागीर कोणाची गाडी व्हांवून वयता आनी कितें जाता. सो ही जी आयज परिस्थिती जाल्या हेका खंय ना खंय सरकार रिस्पॉन्सिबल आसा आनी सरकारान म्हटल्यार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटांनी मेळोन आमचो जो डॉक्टर गाडगिलाचो जो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट खोलायेन पळोवपाक जाय आनी हेजेर इम्प्लिमेंटेशन म्हटल्यार कशें आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकता, कशें आमी हें राखपाक शकता. नाल्यार आतां कितलेंय डिस्कशन केलें त्या टायमार आमी क्लिनींग करतले, त्या टायमार आमी ड्रेजिंग करतले, पण आफ्टर that कितें आनीक लोटान येतलो. We can't play with the nature, आमी नेचरा कडेन खेळपाक शकना. आनी हें जाणून आसा कितलेशे फावटी आयज तुमी हेज्या पयलू पळयलां आसतलें केरलान पसून केदो व्हडलो फ्लड येयलो आनी अशें गोंयानूय जातलें. आमी आयज चिंतूंक जाय आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यानूय चिंतपाक जाय की हेज्या बाबतीन आमी खंय ना खंय एक डिसिजन घेवपाक जाय, एक फर्म डिसिजन घेवपाक जाय आनी हे रिपोर्ट जो डॉक्टर गाडगिलान रिपोर्ट केल्लो तो रिपोर्टाचेर खंय ना खंय विचार करपाक जाय. आमी पूर्ण आमचें सभागृह आसा, सभागृह अशें डिस्कशनां खूब जातलीं, पण हेज्या फुडेंय डिस्कशन सेम सेम इश्यू जातलो. फुडें आनीक पावस पडटलो, पावस हो कंटिन्युअस आसा, रेनफॉल गोंय हें रेनफॉलाक लागून फामाद आसा आनी हें आनीक वाडटलो. सो आयज डिसिजन घेवपाक जाय इतलेंच सांगता, कारण आनीक सांगून कांय फायदो ना, बाकीचे सगळे कलिग्सान सांगला. Thank you. Kedar Naik. Speaker sir, I would like to speak on the calling attention moved by Honorable MLA Dr. Divya Rane, Dr. Chandrakant Shetye, Shri Jeet Arolkar and Praveen Alekar. Speaker sir, जेन्ना आमी फ्लडिंगाचेर उलयता आनी जेन्ना हेवी रेन फॉल आतां सद्याक चालू आसा, कंटिन्युअसली रेड अलर्ट होय आमकां दीत आसा. म्हाका दिसता गिरीम जो हायवे मेन हायवे लागता आनी गिरीम विलेज जी लागता हांगा भरपूर फ्लडींग कंटिन्युअसली जायत आसा. एवरी इयर आमी एसेंब्लीन उलयता, every year we bring to the notice आनी हेजेर कांयच जायना. म्हाका दिसता डब्ल्यू आर टी डिपार्टमेंट आनी तांचे इंजिनियर्स हेंचे कडेन कंटिन्युअस आमी फॉलोअप करता. डिसिल्टींग हे मनसुनाच्या खूब पयलीं जावपाची गरज आसा आनी ते पार्ट पार्ट म्हणजे जेन्ना डिसिल्टींग करता म्हाका दिसता continuously from start to the end, म्हणजे आल्दोना गिरी पार्राच्यान चालू जाता तो, फुडें ऑनरेबल स्पिकर तुकाय लागता तार रिवर, हे वो एंटायर स्ट्रेच जो आसा हो कंटिन्युअसली आसा तो स्ट्रेच डिसिल्ट जावपाची गरज आसा. And we should hold one minute. The house is extended by 5 minutes. And we should hold engineers responsible. कित्याक तेंच्यांनी ते इंजिनियर्स तेंच्यांनी थरो स्टडी करपाची गरज आसा. एवरी इयर आमी तांकां सांगता, ते आमकां एक बारीक हेजेर सोल्युशन दिता, थोडोसो पार्ट ड्रेजिंग करता, डिसिल्ट करता, पूण सेम स्टोरी कंटिन्युअसली ही चालूच आसा. गिरीम पंचायत, हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की आयज 9वो दीस आनी 9 दीस जाले गिरीम पंचायत उदकान बुडलेली आसा. काल सबंद म्हणजे सगळे पंचायत मेंबर सेक्रेटरी म्हाजे कडेन आयिल्ले आनी पंचायत बंद आसल्या कारणान लोकल्स जे आसा तांकां भरपूर त्रास भोगचो पडटा. आमी थंयची एक शाळा आसा तांकां रिक्वेस्ट केला की एक आमकां रूम दिवचो म्हणून, की एटलिस्ट बारीक गजाली इनकम सर्टिफिकेट जावं बारीक कितें गजाली पंचायतीन लागता, जावं पंचायतीन एक्शन घेवपाक लागून कोणाच्या घरान उदक गेलां जावं आनीक कितें करपाक लागून ज्यो ज्यो गजाली लागता पंचायतूच लोकल बॉडीज ना जाल्यार कितें जातलें काय म्हणून. ऑनरेबल स्पिकर सर, आयज स्पेशल म्हाजी पंचायत ती दर वर्सा तशीच पोना वयतली, हय दर वर्सा पडटली, तेजेर कितें तरी उपाय काडपाक जाय. हांव ते तुजें सांगता पळय न्ही, हांवें तें पळयलां म्हणून सांगता तुका हांव, तेजेर कितें तरी सोल्युशन म्हणजे तुज्या गांवच्या लोकांनी ठरोवपाक जाय आसलें. तें हांवें फाटले फावटी पळयलें, सगळे भोवती म्हणजे कोणाकूच वचूंक मेळना, सगळे डॉक्युमेंट सगळे वयतले. हय कितें तरी सजेशन्स ना जाल्यार शिफ्ट तरी कर, म्हणजे सजेस्ट कर तूं डिजास्टर मॅनेजमेंटाक एकदां व्हरोन तूं सजेस्ट कर कितें तें, according to that we are ready to do it. तुजें रूम घेतलें म्हणून सोल्युशन येवचें ना. हय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, हांव तेजेरूच येता पळय. आयज सकाळीं थंय इन्स्पेक्शन आमी केलां, म्हाजी टीम पंचायतीन, आनी आमी स्पेशली थंय ड्रोन स्पेशली हांवें कोणाक सांगून ड्रोन सर्वे केल्या, खंय खंय उदक भरलां, खंयच्या खंयच्या रोडान म्हाका दिसता उदक जे ब्लॉक जाल्या ते आमकां रेज करपाची गरज आसा. ताका लागून PWDचे इंजिनियर्स घेवन स्पेशली ड्रोन सर्वे कित्याक केला की आतां आमकां ते दिसता वयरच्यान फोटो, पावस केलो काय जेन्ना आमी काम करूंक थंय सोदता तेन्ना आमकां कांय मेळचें ना. सो ताका लागून चीफ मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदता की आयज स्पेशली हो आमी ड्रोन सर्वे थंय केला. हे जर आमी सॉर्ट आवट करतले जाल्यार एका 2 उपाय आसा. एक जे लो लाईंग फिल्ड्स जे आसा, जे भराप चालू आसा, ह्या आमी बंद करपाची गरज पडटली. कितें तरी एक्शन तेजेर जावंक जाय. आमी कंटिन्युअसली हेजेर फॉलोअप करीत आसा पूण हेजेर कांयच एक्शन जावंक ना. आनी जर अशेंच कंटिन्यू जायत रावलें, लो लाईंग एरियाज ज्यो आसा ह्यो भरीत रावपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता उदकाचो प्रभाव आनीक आनीक फुडें वाडत रावतलो. जे जे रोड्स आसा आनी जी पंचायत आसा, हांव तांकां तेंच काल विचारलेलें की जाता जाल्यार आमकां तो खंय खंय उदक भरता तो आमकां रेज करचो पडटलो आनी ताका लागून म्हाका PWDचो भरपूर सपोर्ट जाय. आनी एक हांव सांगूंक सोदतां, कितें उरलेलें कितें आसा तें हांव डिटेलान डिमांड्सान उलयतां स्पिकर सर, पूण डिजास्टर मॅनेजमेंट तेंच्या थ्रू म्हाका दिसता कंपेन्सेशन जें आसा, गेले 3-4 दीस जाले कंटिन्यू घरांचेर झाडां पडत आसा, कितलेशे जाणांची घरांय मोडलेलीं आसा. सो स्ट्रीमलायन करून जे जे आमचे गरीब भाव आसा जेंचे कडेन ते फायनान्शियल बर्डन उखलूंक जायना, म्हाका दिसता डिजास्टर मॅनेजमेंटान बेगींतले बेगीन तेंचे जे इश्यू हें आसा ते स्पिड अप करून ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता की आमी ते कंपेन्सेशन तांकां दिवया. लो लाईंग फिल्ड्स आनी एकदां सांगूंक सोदता कितें तरी एक्शन हेंचेर जावंक जाय, नाल्यार कंटिन्युअसली जर भरात रावले जाल्यार आमकां हेजो भरपूर त्रास जातलो. इम्पॉर्टंट इश्यू आसा तो हांवें तुमच्या दोळ्या फुडल्यान हाडला आनी हेजेर आनीक डिटेलिंग जें आसा हांव डिमांड्सान मागता. देव बरें करूं. House is adjourned till 4:30.